स्पीकर सर, आदरणीय गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान सभागृहांत मांडिल्ल्या अर्थसंकल्पाचेर उलोवपा खातीर तेको तेको दिता आसतनाच आज काही ह्या चर्चेन भाग घेता आसतना सूचना दिवपाकू म्हजो एक प्रयत्न आसतलो. हांव पयलेच पावटी आमदार ह्या नात्यान आज विधानसभेत उलयतां. फाटलो सरकारान भितर आशिल्लो अनुभव, हांव एका कामगार चळवळींतल्यान आयिल्लो भुरगो. कामगार चळवळीन म्हणल्यार मॅन्युफॅक्चरींग युनिट्स आसतात, थंय तुका बजेट आसता आनी दुसरी गोश्ट म्हळ्यार मल्टीनॅशनल कंपनी आसतात, प्रायवेट लिमिटेड कंपनी आसतात. आनी हे जे वेळाचेर आमी उलयतात, आमी डिस्कशन करतात, त्या वेळाचेर मॅन्युफॅक्चरींग युनिटांतल्यान एक प्रॉडक्ट भायर सरता, तो खूब मोलादीक असो प्रॉडक्ट आसता. अशेच तरेचें आमचें गव्हर्नन जे कमिटमेंट ह्या अर्थसंकल्पांतल्या माध्यमांतल्यान संपूर्ण गोंया खातीर दिल्लें आसा आनी सरकाराची जर तोखणाय जर जातलो, सरकार बरें चलता, प्रशासन बरें जर व्हरता जाल्यार म्हाका दिसता ताजें इम्प्लिमेंटेशन जें आसा पळय, तें काटेकोरपणान जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी हें जर काटेकोरपणान जर बजेट जर आमी जर इम्प्लिमेंट जर करतले आनी आमचें सगळ्यांचें एक विजन आसत की गोंय राज्य विकसीत जावचें, त्याच प्रमाणे भारत देश महाशक्तिशाली जावचो आनी हें जर सगळें जर करतलो जाल्यार म्हाका दिसता जो अर्थसंकल्प ह्या सभागृहां भितर मांडिल्लो आसा, तेजें नियोजन आसप हें खूब म्हत्वाचें आसा. नियोजन आसलें म्हणून जायना, पूण म्हाका दिसता जशें कंपनीक लेवलाचेर मॅनेजमेंट आसता आनी तो डिसायड करता, तशेंच तरेचें सरकार सुद्दां ते प्लॅनिंग करता, बट तेजें इम्प्लिमेंटेशन जर कोणाचेर जर कोणाची जबाबदारी जर आसता जाल्यार ते प्रशासनाक भितर आशिल्ले अधिकारी. तदनंतर आमचें टीम वर्क आसता आनी नंतरूच आमी दवरलेलो विजन डॉक्युमेंट जो आसा तो टार्गेट करपाक शकता, तो गोल आमी एचीव करपाक शकता. आनी सभापती महाशय, हें जर करतले जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांचें कॉर्डिनेशन, कॉपरेशन, कम्युनिकेशन स्किल्स ह्यो खूब म्हत्वाच्यो आसतात, जे आमी करीत आयिल्ले आसात. आनी म्हणूनच एका कंपनीचें हांव म्हणटलो की जशे बाकीच्या क्षेत्रांत कामगार काम करतात, तशेंच तरेचे आमचे गव्हर्नन्सान भितर जितले जितले एम्प्लॉईज जे आसात, अधिकारी जे आसात, ते तितलेच म्हत्वाचे आसा हें अर्थसंकल्प यशस्वी करून दाखोवपा खातीर, त्याच बरोबर तो गोल साध्य करपा खातीर. हांव एक गोश्ट सदांच सांगपाक सोदता की सरकार ज्या वेळाचेर आमी म्हणटले, त्या वेळाचेर फायनान्स डिपार्टमेंट हें जें आसा पळय न्ही, तें अत्यंत म्हत्वाचो रोल प्ले करता. एक ल्हानशें उदाहरण की म्हज्या दोन तीन वेलफेअर डिपार्टमेंटा भितर योजना आसा, पण ह्यो योजना जर स्पीकर सर जर काटेकोरपणान किंवा टायम बाउंड जर आमकां जर डिलिव्हरी दितले, जशें फॅक्टरीनी डिमांड आनी सप्लाय आसता, तसोच तरेचो गव्हर्नन्सा भितर डिमांड आनी डिलिव्हरी जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी म्हाका दिसता वेलफेअर स्किम्स बऱ्योचश्यो आसात. एक उदाहरण घेवचें दिसता, जशे आमचे आदरणीय बरेचशे सभासदांनी उलयलेले आसात, आमचे बजेट जें आसा तें एक वर्सा खातीर आसता किंवा क्वॉर्टर. आमचे बाकीचे कंपनीचे किंवा इंडस्ट्रियल सेक्टराचे बजेट जे आसता तें क्वॉर्टरली आसता. आनी हें जर आमी इम्प्लिमेंट जर करतलो, म्हाका दिसता ज्यो स्किम्स, हांव बारीक लोकां कडेन वळटा. एक उदाहरण जर घेतले जाल्यार आमी अटल आश्रय घेवया, जे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाक ओबीसी घटकां खातीर आसा. परंतु आज जो बजेट जो आसा, लास्ट तीन तीन वर्सांची एप्लिकेशन्स जी आसत पयलीं, ती खूब पेंडींग आसता. आनी पेंडींग जर कित्या खातीर जर आसा तर आतां ह्या लोकांक हांव कित्याक सांगता, हांव कोणाचेर एलिगेशन्स करपाना. हांव जी वस्तुस्थिती आसा तातूंतल्यान भितर आमकां सुदारणा घडोवन हाडपाक जाय आनी ह्या लोकांक आमकां न्याय दिवपाक जाय, तांचो हक्क आमकां दिवपाक जाय. ह्या खातीर ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी मांडप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणूनच ह्या सगळ्याक अधिकाऱ्यांक अशे तरेचें दिसता की 3 वर्सांनी जो एप्लिकेशन दिल्लो तांकां मागीर जाग येता की ताजी रेजिडन्स सर्टिफिकेट ना, ताजी हावस टॅक्स रिसिप्ट ना किंवा ती ओल्ड जाल्ली आसता. ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी, एन नंबर ऑफ एक्सक्युजीस आसता. हातून भितर कितें जाता, हातून भितर जो मॅन पावर जो आसा, वर्किंग जो our जो आसा, तो म्हाका दिसता म्हणजेच हांगा दिसता की आमचें परिपक्व नियोजन आसा का ना आसा, हाजेर म्हाका दिसता गांभिर्यान विचार करपाची गरज आसा. हांव सदांच म्हणटा की एक उदाहरण हांवें दिल्लें आसा. दुसरी गोश्ट, आमी बरेचशे रेव्हेन्यू बजेटाचेर हांव वचपाना. I just talk on the today on the capital जो आउटप्ले, जो एक्सपेंडिचर जो आसा तो आमकां करपाक जाय, त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी उलोवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. एक गोश्ट आसा की एक उदाहरण हांव दिवपाक सोदतां की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान भितर 4131 कोटीचें बजेट दवरलेलें आसा. I speak only on 300 crores. ते 300 क्रोर्साचे बजेट जे आसा तें especially meant for the underground LT आनी एचटी केबल्स. बरेच ते पावटी म्हाका दिसता हांव सरकारान आसतना कॅबिनेटाक हेजे वेळाचेर हांवें डिस्कशन केल्लें आसत आनी तांचे सांगिल्लें आसत, प्रॉपर प्लॅनिंग जर आसलें जाल्यारूच तुमी इफेक्टिवपणेन हें बजेट तशें सायफन जावपाना. आतां सायफन म्हणल्यार कितें? खंय तरी जो बजेट जे आसात किंवा जो आमी एक्सपेंडिचर करतात, पूण त्या कामाचेर आमी पयसो मोडटात, तो पयसो वेवस्थीत लोकांचो घामाचो पयसो, ताजो पुरेपूर फायदो जावपाक जाय अशें म्हाका तर दिसता. आता कितें जाता, पीडब्ल्यूडी आनी इलेक्ट्रिसिटी हाजे भितर कोऑर्डिनेशन आमी संपूर्ण गोंया भेद आशिल्लें आमकां दिसना. आमी कोण तरी सकाळचो आमी हॉटमिक्स घालतात, सांजचो कोण तरी रस्तो येवन खडटा. हे म्हजे मतदारसंघान जाल्लें आसा. हांव भायले कडेन उलयना आनी हें हांवें वारंवार हांवें दाखोवन दिल्लें आसा. आनी हे जर जे वेळाचेर जाता, ते वेळाचेर हो जो पयसो जो आमी खर्च जर करता तो परिपूर्ण पर्यंत करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. मागीर तो ताजेर घालता, हो हाजेर घालता, ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी जर घडपाक जायना अशें म्हाका तरी दिसता. म्हणून एक म्हजें सजेशन आसा स्पीकर सर ह्या सभागृहात की आमचे इंजिनियर्स, हांव फॅक्टरी किंवा मॅन्युफॅक्चरिंग युनिट किंवा मल्टीनॅशनल कंपनी किंवा लिमिटेड कंपनीचो उल्लेख हांवें इतल्याच खातीर केल्लो आसा, जशे त्यो कंपनी भरभराटी कडेन पावतात, तेंचे भितर सुद्दां इन्फ्रास्ट्रक्चर आसात, एसी आसता, इलेक्ट्रिसिटी आसता, त्यो 24 अवर्स काम करतात. बाय 7 ना सुटी, आयतार ना, काय ना. हांगा तरी आमकां 2 दीस हॉलिडे आसता, सॅटरडे हॉलिडे आसता, संडे हॉलिडे आसता. परंतु नॉर्मली कितें जाता की ते म्हजें काम न्ही अशें बरेचशे जाणांक दिसता. म्हणजेच समन्वय घडोवन हाडप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसता. आनी म्हाका दिसता, म्हाका याद जाता, जे वेळाचेर हांव सिवील सप्लायचो मिनिस्टर आशिल्लो, त्या वेळाचेर सगळ्या स्टेक होल्डरांचो जो इन्चार्जीस जे आसा तांकां हांवें एक मिटींग घेतिल्ली आशिल्ली आनी ते प्रोटोकॉलान भितर आसा, पूण तेजो अजून पर्यंत तसो कांय इफेक्टिवपणान इम्प्लिमेंटेशन जाल्लें आमकां दिसना. आनी म्हणूनच हांव म्हणटलो, I will urge to the house की गोंयचे मुख्यमंत्र्यान किंवा जो कन्सर्न जो मिनिस्टर जो आसा ताणें लक्ष घालपाची गरज आसा की टायम बाउंड किंवा जेदे वेळाचेर आमी प्लॅनिंग करतात, अमके दिसांनी म्हजो रस्तो जातलो, पूण तो रस्तो जर जातलो जाल्यार तुमचे केबल्स किंवा इलेक्ट्रिसिटी पोल्स जे आसात ते शिफ्ट करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा, कारण it is a dangerous to the life of the human. मनीस व्हरून थंय गाडयो ठोकता, आमकां खबरूच ना. प्रत्येक रस्त्या वयल्यान आमची इंजिनियर्स वतात, आमी स्वता आमदार वतात, आमी स्वताक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे इंचे तांकां आमी सांगतात, पूण हेजें तशा तशे वर्साचे वर्सा, दोन दोन वर्सां, तीन तीन वर्सां ते खांबे तशेच उबे आशिल्ले आमकां दिश्टी पडटा. पूण हे बाकीचे कंपनीन कांय जायना. कारण त्या कंपनीन आशिल्ले लोक तांकांय दोन दोळे आसा, दोन हात आसा, दोन पांय आसा. म्हणजे ज्या वेळाचेर सरकाराच्या कंपनी भितर आमी काम करतात तेदे वेळाचेर ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी काटेकोरपणान पाळपाक जायना काय कितें, हो म्हजो एक प्रश्न आहा. दुसरी अत्यंत महत्वाची, आमी कॅपिटल आउटलेचेरूच हांव उलयतलो की डब्ल्यूआरडी आमचें डिपार्टमेंट आसा आनी हाजेर हांव चड कित्याक उलयतलो की म्हजो मतदारसंघ हो शेती प्रधान मतदारसंघ. पावलो पावली आमकां शिंपपाक लागणारे पाट लागतात किंवा आमकां बंधारे लागनात, आमकां तळयो लागतात, आमकां व्हाळ लागतात. बरेचशे फावटी कितें जाल्लें आसा, ज्या वेळार आमी प्रपोजल घेवन वतात व्हाळ बांदपा खातीर किंवा ह्यो तळी बांदपा खातीर, जमीन कोणाच्या नांवाचेर आसता? जमीन आसता भाटकारांच्या नांवाचेर. आनी ह्यो जमीन जेन्ना भाटकाराच्या नांवाचेर आसता तेदे वेळाचेर तो भाटकार अमेरिकेक रावता, कोण तरी मुंबय रावता. पूण आमचे प्रशासना भितर एक मॅन्डेटरी आसा की त्या भाटकाराची 114चेर ताजें नांव जे सायड आसा तेजे पर्यंत आमकां एक एनओसी जाय पडटा. म्हजो अर्ज आसतलो, हांव सजेशन दिता की भाटकार जर ह्या तो केन्ना ते कुळागरां केन्ना घेत ना, तो शेतान म्हणटा तेणी केन्ना पांय ओलत ना, तेका आपली ती जमीन आसा का वो हेजो आतां तेका खबर ना. तेका इतलेंच खबर आसा की म्हजो दोंगर खंय आसा आनी हांव खंयची जमीन विकतलो आनी थंय आपूण कशे पयशे करतलो हें तेका खबर आहा. पूण ह्यो ज्यो बारीकश्यो गोश्टी ह्या शेतकऱ्यां खातीर काही गोश्टी करणे आसा त्यो त्यो करपाक जाय. हो तेदे वेळाचेर तो एनओसी दिना किंवा एनओसी लागून सगळे प्रपोजल्स सद्या भायर पडटा. म्हणूनच म्हाका दिसता हांवें एक नोटूय मूव केल्ली तेदे वेळाचेर. फाटले फावटी हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो, कारण ते हांवें गव्हर्मेंटाकूच सांगिल्लें, त्या वेळाचेर डब्ल्यूआरडी मिनिस्टराकूच सांगिल्लें, पूण तेजेर अजून पर्यंत सोक्षमोक्ष लागले ना. पूण आज एक आमदार हे नात्यान हे जर सगळें जर करतले आनी इफेक्टिवपणान हे जे बजेटाचें जर इम्प्लिमेंटेशन जर जातलें जाल्यार पॉलिसीन भितर बदल घडोवन हाडप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. तेदे वेळाचेरूच हें बजेट जें आसा तें बजेट आमी इम्प्लिमेंट करपाक शकतले, तेजो रेट जो आसा तो आमी वाडोवपाक शकतले, पर्सेंटेज जी आसा ती आमकां वाडोवपाक शकतले. कारण रायटली it is pointed, आमी कितें जाता, आमकां प्रत्येक फावटी आमी टेक्निकल सँक्शन घेता, मागीर ते पीडब्ल्यूडीक आसूं, मागीर ते मेजर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आसूं किंवा मागीर ते आपले पी डब्ल्यूआरडीक आसूं किंवा वेगळे वेगळे डिपार्टमेंट जे विकास कामां खातीर लागिल्ले आसात. कारण गोंयचे मुख्यमंत्र्यान बजेटा भितर इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी टुरिझम सेक्टराचेर फोकस दिल्लो आसा आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर जर डेव्हलप जर करतलो आनी शेवटचे म्हणजे अंत्योदय, ग्रामोदय, सर्वोदय ह्या तत्वाचेर आमी जर गोंय राज्य जर आमी मुखार जर व्हरपाक जर शकता जाल्यार म्हाका दिसता ह्या सगळ्या गोश्टीचेर विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचो आसा. सभापती महोदय, कारण हांव म्हणटलो की एनओसीची जर गरज जर आहा जाल्यार म्हाका दिसता एनओसी ही त्या टेनंटाची सुद्दां घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. मागीर तो लेसी आसपाक शकता किंवा तो केअर टेकर आसपाक शकता. आमी तांचे ते ओनर ना, ऑक्युपंट कॉलमान त्यांचे नाव ना, म्हणून आमी तांकां त्यांची उदरगत जी आसा, कारण आमी सदांच म्हणटा right from the central government to the Goa government, शेतकार हो आमच्या हो देशाचो कोणो जावन आसा. हो कोणोच जर आमी जर ताट जर आमचो उरपाना जाल्यार म्हाका दिसता आमी कितें अंत्योदय किंवा सर्वोदय आनी म्हाका दिसता ग्रामोदयाचेर गोश्टी उलयतले. हे सगळ्यो काही गोश्टी करणे हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. दुसरी गोश्ट हांव इतलेंच म्हणटलो की आमी ज्या वेळाचेर बारीक लोकांचे काही गोश्टी आमी उलयतात तेदे वेळाचेर लोन्स आसात, आमी घरांच्यो गोश्टी उलया, whether it is a tribal welfare department, whether it is a OBC corporation किंवा एसटी कॉर्पोरेशन आसत, ते एक स्कीम आसा आश्रय आधार स्कीम म्हणून. आनी गव्हर्मेंटाची ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट एक स्कीम आसा की अटल आश्रय योजना. ही अटल आश्रय योजनेचे ताका काय तुका डॉक्युमेंट, ताका शुअरिटी लागना, हें लागना, तें लागना. पूण ह्या दोनूय कॉर्पोरेशना भितर एक आश्रय आधार आधार ही स्कीम आसा, पूण त्या स्किमी भितर सरकारी जो कर्मचारी सरकारी हो विटनेस म्हणून कंपल्सरी आसा किंवा प्रायव्हेट सेक्टराक जेका अमकी अमकी सॅलरी आशिल्लीच सॅलरी सर्टिफिकेट तो विटनेस म्हणून सोदता. आज सरकारी कर्मचारी तो विटनेस रावपाक सोदिना, शकना. म्हण मागीर ह्यो स्कीम त्या लोकां खातीर, कारण जेजे कडेन सामको गरीब आसा, जेगे इन्कम फक्त 2-2.5 हजार आसतलें पर म्हयन्याक किंवा 4,000 आसतलें, तो अशे वेळाचेर ताका कोण विटनेस रावतलो? म्हणून म्हजें इफेक्टीव हे जर बजेट जर आमकां जर इम्प्लिमेंटेशन जर करपाक जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता ही जी अट जी आसा ती काडप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी ताका आमचे आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री सदांच म्हणटात की खास करून म्हजें डिपार्टमेंट आरडी आसा न्ही, आमी दोगांनी बरेचशे कामां केल्ले आसात. गॅरंटी कोणाची? गॅरंटी ही मोदी सरकाराची. म्हाका दिसता आज गॅरंटी गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान घेवपाची गरज आसा. आनी हे सगळो जो विशय जो आसा, अटल आश्रय योजना म्हणू नाकात किंवा आश्रय आधार योजना म्हणू नाकात, त्यो योजनेक ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी तांकां सपोर्ट करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. स्पीकर सर, हांव पयलेच फावटी उलयतां, म्हाका थोडोसो तुमी टायम दिवचो आनी हांव विशय लोकांचे मांडटा, इतलें हांव तुजे कडेन एक रिक्वेस्ट करतलो. आनी हे मातशें रद्द जावपाक जाय अशें म्हाका तर दिसता आनी ह्या लोकांक रिलीफ दिवचें अशें म्हजें भरभरून अर्ज आसा. म्हजे मतदारसंघा कडेन वता आसतना हांव म्हणटलो की म्हजी पीएचसी बेतकी आसा. हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचे खूब आभार व्यक्त करतलो, बजेटरी प्रोविजन ऑलरेडी केल्लो आसा. पण गेली 3 वर्सां जाली जीएसआयडीसीच्या माध्यमांतल्यान हें काम हातान घेतलें आसा. ताजें फावंडेशन गोंयचे मुख्यमंत्र्यान म्हजे सयत आमचे आदरणीय हेल्थ मिनिस्टर तेन्नाच्यान आतांच्यान घातिल्लें आसा. परंतु कॉन्ट्रॅक्टरान काम सोडिल्लें आसात, पूण ते स्पीडअप जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण आमी काम केन्ना करतले, काम तेजें बील करता म्हळ्यार हें वर्स वचपाक शकता. म्हणूनच हांव अर्ज करतलो, ह्या पीएचसी बेतकीचें काम जें आसा तें जाता तितले बेगीन हातान घेवन आमकां थोडोसो न्याय दिवपाक जाय, इतलेंच मागतलो. दुसरी अत्यंत म्हत्वाची की म्हज्या मतदारसंघान वॉटर जो विशय जो आसा, पिवपाचो उदकाचो विशय जो आसा, तो गांजे प्लांट आसा. आनी म्हजे इंजिनियर्सा कडेन हांवें कम्युनिकेशन केल्लें आसा. तातूंत भितर एक टेंडर काडिल्लें आसा, टेंडर एक्झिक्यूट जावना आनी ते काही गोष्टी हांवें ताका सांगिल्लें आसा. पूण म्हाका दिसता तेजें टेंडर आज रिवायज करपाची गरज आसा, तो एस्टिमेट आज रिएस्टिमेट करपाची गरज आसा. कारण आमी मुखावयले जर 30-40 वर्साचो जर विचार जर करीत, कारण आजचे पुरची आमी भूक न भागयत आसतना मुखार येणारे येणारे जे जनरेशन जे आसा किंवा खंयच्याच टॅक्स पेयर्साचे परत परत आमी खणू खणून नवे परत पायपलायनी घालप ते न जाता आसतना इंजिनियर्सांक डायरेक्शन दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा की ताबडतोब जे स्पेसिफिकेशन्स जे आसात किंवा आमकां 100 mm डाय जी पायपलायन जी आसा ती 200 mm dia pipeline करून मुखावेले 50 वर्साचो विशय आमी सुटावे करपाची गरज आसा. हे हांवें ऑलरेडी इंजिनियरांक सजेशन्स दिल्ले आसात. पूण म्हाका दिसता हे सजेशन्स दिता आसतना हे नियोजन म्हणून हांवें म्हणिल्लें आसा, नियोजन आसलें म्हणून जायना, ताका प्रशासनाची धार चडपाची गरज आसा. आनी धार चडटा आसतना आमी म्हणटलो फायनान्स डिपार्टमेंट जें आसा पळय न्ही, त्यो काही गोष्टी म्हाका एक हायलायट करीनशें दिसता, अनुभवाल्यान हायलायटशें करीनशें दिसता की फायनान्स डिपार्टमेंटाची जबाबदारी कितें? जे प्रपोजल आले, टेक्निकल सँक्शन जालें, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुव्हल जालें, टेंडर फ्लोट जालें आनी जेदे वेळाचेर एक्सपेंडिचर जेन्ना सँक्शनान आमचे प्रोजेक्ट जेन्ना वता तेदे वेळाचेर ते क्वेरीज रेज जाता. म्हणजेच टेक्निकल जे इंजिनियर्स जे आसा, टेक्निकल जे सँक्शन जे आसा, that means they are incompetent. हे फायनान्स डिपार्टमेंट सांगपाक शकता का कितें, म्हणपाक शकता का, सोदता का कितें, हो चर्चेचो विशय जावन आसा. अदरवायज म्हाका दिसता पीसी, सीई, एसई हे पोस्ट एबॉलिश करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा, because they are the only people, they are the responsible people who has given the technical sanction for the respective work. आणि ते जर जाले नंतर फायनल एक्सपेंडिचर सँक्शन वेळाचेर ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी जर क्वेरीज जर रेज जर जाता जाल्यार there are some doubts in the efficiency of the officer within themselves. That means I will quote it that there is a ego problem. आणि इगो हो इतले हे औषध एक सामकें भयानक जावन आसा, बरे मनशाक सुद्दां मारून उडयता. आनी म्हणूनच हांव अर्ज करतलो की हो जो इगो जो आसा तो इंटर डिपार्टमेंट जे ऑफिसर जे आसात, इन्चार्ज जे आसात, तेंच्यांनी बाजूक दवरून आपूण ह्या गोंयकारां खातीर काम करता, आपूण गोंया खातीर आमकां बरे तरेचें प्रशासन दिवपाक जाय, गोंया खातीर नियोजनबद्ध अशें हें आज अंतर अर्थसंकल्प जो मांडिल्लो आसा तो फुलफील करपा खातीर ह्या सगळ्यांनी एकठांय येवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा अशें म्हाका तरी दिसता. आनी शेवटाक जालो दिसता म्हाजो टायम. आनी शेवटाक हांव वता वता आसतना हांव मुखार डिमांड आसा त्या वेळाचेर हांव उलयतलोच, पूण शेवटाक हांव वता वता इतलेंच म्हणटलो, आमी सगळेच जावं चोय विरोधक आसूं समर्थक आसूं, हांव इतलेंच म्हणटलो की काल म्हजो इश्ट विजय बाबान चिप्सांचें पाकीट घेवन तो हांगसर आयिल्लो आशिल्लो आनी त्या चिप्साच्या पाकिटांत हवा आसा हवा आसा म्हणून तेणी बरो व्हडलो बोवाळ केलो. पूण हांव म्हणटलो हें बजेट जें आसा पळय न्ही तें गऱ्यांच्या पाकिटा भशेन जावपाक जाय. तूंय शेतकार सभापती महाशय, गऱ्यांच्या पाकिटान हवा जायना, कारण गरे जर काडटलो ती चिप्स जर आमकां जर करतलो जाल्यार म्हाका दिसता शेतकार हो तितलोच म्हत्वाचो आसा, तो पाडेली तितलोच म्हत्वाचो आसा, एक गृहिणी तितलीच म्हत्वाची आसा, उद्योग हो सेक्टर जो आसा हो तितलोच म्हत्वाचो आसा. आमी आशा बाळगितात की हें बजेट जें आज अर्थसंकल्प ह्या सभागृहाचेर जो मांडिल्लो आसा त्या पणसुलाच्या गऱ्याचे चिप्सा भशेन जावचें, गरे गच्च जावचें आनी तें वारें जें आसा तें विजयबाब सरदेसायान किंवा त्या आमगेल्या इश्टान तें दाखयलें अशें तें वारें काडून आमी खरोखर आमचें बजेट जाल्लें आनी अशें दाखोवपाची कापस्ताद आनी हिम्मत आमच्या म्हज्या सरकार दवरतलो अशी अपेक्षा म्हणून गोंयच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता आनी तुवें म्हाका वेळ दिल्ले बद्दल हांव खूब आभार व्यक्त करता. जय हिंद, जय गोवा. रमेश गांवकर. स्पीकर सर, माननीय मुख्यमंत्री आणि फायनान्स मिनिस्टर यांनी 25 मार्चाक 2025 जे बजेट सादर केल्लें ह्या सभागृहात तेजेर डिस्कशन करपाक हांव उबो रावलो. स्पीकर सर, ह्या बजेटाचे highlights, gross state domestic product जो पळय आसा तो 2025-26 at current rates, current prices हो प्रोजेक्ट केल्लो आसा माननीय मुख्यमंत्र्यांनी, फायनान्स मिनिस्टरान, 1.39 lakh crores. हे दाखोवन दिता की 14% ग्रोथ दाखयला फाटल्या बजेटाच्या पेक्षा. हांव एक्सपेंडिचर, रिसिप्ट जी पळय आसा ती उलोवचो ना, पूण रेविन्यू सरप्लस बजेट आसा. 2025-26 एस्टिमेटेड रायज जी आसा ती 1.7% of GSDP, which amounts to rupees 2,404 crores as compared to revenue surplus 0.9% GSDP चो लास्ट इयराचो 1097 कोटी. ह्या बजेटाच्यो पॉलिसी हायलायट्स जर सांगपा वयता जायत जाल्यार मुख्यमंत्री कौशल्य सहाय योजना, पेन्शनाची जे पळय प्रोविजन्स केला ते सगळ्या गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज आणि other funded retirements corpus, tax holiday for new hotel and hospitals, ease of doing business, tax relief for real estate development ही ह्या बजेटाची वैशिश्ट आसा. स्पीकर सर, हांव फाटल्या एक 10 वर्साच्या बजेटाचें हांव एनालिसीस करतालो. ते जर पळयलें जायत न्ही जाल्यार अशें दिसता की एवरी इयर, म्हणजे सादारण 2015 ते 2015-16 ते 2022-23 ह्या पिरियडाक बजेटाच्या 10% कमी रेव्हेन्यू रिसीव जाल्ली आसा आनी सिमिलरली एक्चुअल एक्सपेंडिचर जो पळय आसा तो 22% कमी जाल्लो आसा. बारीक जर पळयलें जायत न्ही जाल्यार त्या वर्सांनी कॅपिटल आउटले जो क्रिएशन ऑफ एसेट्स आमी करतालो तो सादारण 50 ते 51% कमी आसलेलो बजेट जो बजेट आसा तेजे पेक्षा. पूण आतां जर आमी जर पळयलें जायत न्ही, फाटल्या 2 वर्सां डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या कारकिर्दीक नेट रिसीप्ट जी आसा ती 10% less than the budgeted. नॅट एक्सपेंडिचर सादारण 16% लेस आसा आनी कॅपिटल आउटले जो पळय आसा तो 29% लेस आसा एज कम्पेर्ड हांव फाटले 10 वर्सां सांगता. आनी तें जर पळयलें जायत जाल्यार 2025 2026 बजेट, हे जे बजेट जे पळय आसा तें जे मांडलां हांगासर सभागृहांत माननीय मुख्यमंत्र्यांनी, तें बजेट म्हाका जर दिसता रियलिटीचेर की हें रियलिस्टीक बजेट आसा आनी हें बजेट एचीव जें जावपाचें पळय आसा पळय तें प्लस 90%चे वयर वयतलें आनी हें इन ऑल सेक्टर्स सगळे सेक्टराक वयतलें. आनी म्हाका दिसता की काही सेक्टर जे आसा ते जे सेक्टर जर आमी जर पळयले जायत जाल्यार इवन ते मोर दॅन 90% टेंड जातले. हांव काही थोडेशा बजेटांतले भितरले विशय आसा ते मांडटलो. एड्युकेशन सेक्टराक माननीय मंत्र्यांनी 200 कोटीचें रिपेर रिनोवेशन करपाचें गव्हर्मेंट स्कुलाक प्रोविजन केल्लें आसा. ही स्कुलां म्हाका दिसना की कितलीं वर्सां जालीं म्हणटा ती रिपेर केल्यार आनी तेंची कुयदाद केल्यार, पूण हें म्हाका दिसता पयलेच फावटी जाता आनी ही एक बरी गजाल ह्या बजेटान एड्युकेशनाच्या सेक्टरान केल्ली आसा. तितून भितरच गोवा स्टेट रिसर्च फावंडेशन जें पळय आसा पळय न्ही तेजो उल्लेख आसा आनी तेजो उल्लेख जो पळय केल्लो आसा पळय ते सगळे हे जे आसा ते लोकल जे पळय लोक आसा न्ही तेंकां हेचो फायदो जातलो. हांव ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या ट्रायबल सबप्लॅनाचेर वयता आसतना एक विशय ह्या बजेटान आमकां दिसलो तो सांगता हांव की मल्टिपल डिपार्टमेंटांक पर्टिक्युलरली ह्या डिपार्टमेंटाक म्हणजे ट्रायबल सबप्लॅनाच्या अंडर सादारण 1480.34 कोटीची प्रोविजन केल्लें आसा. हो जो जी पर्संटेज आसा न्ही ती nearly 15% of the development of welfare and outlay of this budget येता सादारण 15%. ते इथे ह्या बजेटान भितर उल्लेख आसा PM ग्राम सडक योजनेचो उल्लेख आसा. मुद्दाम करून सांगतलो हांव सादारण एक 16-17 कोटीचे 2-3 रस्ते आमचे सावड्डे मतदारसंघाकूय बी ह्या योजनेंतल्यान मेळ्ळ्या. त्या खातीर माननीय मुख्यमंत्र्यांचें अभिनंदन करता. मागीर आनी एक विशय हांगा बारीक पळयलो ह्या बजेटान जाल्यार दिसता आमकां की प्रत्येक गोश्ट म्हणजे केबल घालतना जावं पायप घालतना रस्ते जे पळय फोडटा ते रस्ते परत दुरुस्त करपाक सादारण 1208.69 कोटीचे प्रोविजन केल्लें आसा. वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जे आसा पळय न्ही ते प्लांट तयार जाले उपरांत तेजी 5 वर्सां पर्यंत ओ एंड एम जे पळय आसा पळय न्ही ऑपरेशन एंड मेंटेनन्स तेका इनबिल्ट ही फेसिलिटी दवरलेली आसा. आनी ह्या ह्याची गोश्टीची आमच्या सावड्डे मतदारसंघाकूय 3 MLD plant एक कंप्लीट जावन कमिशन जावनूय तेजें उद्घाटनूय जालें पळय. आमचे माननीय फिशरीज मिनिस्टर निळकंठ बाब गेल्ले, माननीय मुख्यमंत्री त्या दिसा पावले ना, पूण एक बरी गजाल सावड्डे सारके मतदारसंघाक 3 MLD plant water treatment plant first water treatment plant मेळ्ळो आसा. त्या खातीर आमी तेंचें अभिनंदन करता. दुसरी गजाल एक अशी आसा की ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट सादारण म्हाका दिसता की 1023.35 कोटीचें प्रोविजन आसा आनी ह्या 1023.35 कोटीच्या प्रोविजनांतल्यान इवन सावर्डे मतदारसंघाक सुद्दां आमच्या सादारण 31.62 कोटीचो लाभ मेळ्ळो आसा. तेजे फुडें वयता आसतना सांगतलो हांव की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा भितर हार्डली 239.77 क्रोर्स हेजें प्रोविजन आसतना अंडरग्रावंड केबलिंगाचें त्या कंपोनेंटाक सुद्दां सावर्डे मतदारसंघाक एक 52.65 क्रोर्साचें बजेट प्रोविजन आसा. आमी कंपेर करपाक जर गेले जायत जाल्यार इवन एक 2-3 बरे प्रोजेक्ट जे हेल्थाचे आसा ते हेल्थ डिपार्टमेंटाचे प्रोजेक्ट कंप्लीट करता आसतना हांव पळयतालो की आमच्या कुळेचे रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी जी आसा त्या हॉस्पिटलाचो सुद्दां ह्या वर्सा कंप्लीट करपाचो हावेस धरून माननीय मुख्यमंत्र्यांनी 9.67 क्रोर्साचें प्रोविजन केल्लें आसा. एक बरी गजाल आसा की ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट, आमचें ह्युमन रिसोर्स डिपार्टमेंट जें पळय केलां, तेजे मार्फत जे पळय लोकांक जे पळय कामाक बिमाक घेवपाची जो विशय आसा तो म्हाका दिसता काल सुद्दां आतां कॅबिनेटाक डिसिजन जाला की जे कॅज्युअल जावं डेली वेजीस जे वर्कर आसलेले आनी जे 5 वर्सांचे वयर जे पळय कोणी काम केलां त्या लोकांक टेंपररी स्टेटस दिवपाचो, आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की हेजो एक सादारण भरपूर लोकांक फायदो जातलो. हांव एक मुद्दाम करून सांगतलो की टोटल हे बजेटाचे जर आमी जर विशय जर पळयले जायत जाल्यार हांव फाटल्या 1-2 वर्सांचे आमी हें पळयलें, टोटल रेवेन्यू रिसिप्ट्स पळयली, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर पळयलो जाल्यार हो सादारण म्हणजे मोर दॅन 85 to 90% आसा टोटल. आनी म्हाका दिसता की ह्या वर्साचें बजेट जें पळय आतां प्रेजेंट केल्लें मुख्यमंत्र्यांनी तें सामकें एकदम रियलिस्टीक बजेट आसा आनी खंयच कोणाक कसले हे दावे घेवपाची गरज ना. जेन्ना बजेट कंप्लिशनाक पावतलो पिरियड तेन्ना 100% हें बजेट म्हणटा तें कशें आसा की जे प्रोजेक्ट केला तेजें मोर दॅन 90% एचीव जातलें. हांव तुमी म्हाका संदी दिली हांगा उलोवपाक, एक फक्त सांगतलो, मेन्शन करतलो, सादारण जे पळय गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची इवन जे पळय सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्किम्स आसा न्ही त्यो सुद्दां गोवा सरकारान एक 3-4 सेक्टरान 100% ताचो एचिवमेंट जाल्लो आसा, तो हांव मेन्शन करतलो मुद्दाम करून तुमकां तुमच्या मुखार आनी मागीर म्हाजें भाशण सोंपयतलो. सादारण किसान क्रेडीट कार्ड जे पळय आसा पळय न्ही तेजी व्याप्ती 98.40% एचिवमेंट आसा फाटल्या वर्सांनी. जल जीवन मिशनाचो 100% आसा, प्रधानमंत्री ग्रामीण सडक योजना 100% आसा, स्वामित्व जे पळय आसा पळय न्ही सेटलमेंट अँड लँड रिकॉर्ड्स ते 100% एचीव जाल्ले आसा. मागीर भारत नॅट हे सुद्दां जे पळय विशय आसा आमचो OFC cable घालपाचो, डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन अँड टेक्नॉलॉजीचो, तेजी सुद्दां एचिवमेंट 100% जाल्ली आसा. त्या खातीर म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की हे रियलिस्टीक बजेट आसा 25-26 आनी ते 100% एचीव जातले. Thank you speaker. Shri Divya Rane. Speaker sir, I rise to express my wholehearted appreciation to our Honorable Chief Minister, who is also the Finance Minister of the state, for presenting a bold, visionary and transformative budget that addresses the real needs of our people while keeping Goa's growth path sustainable and inclusive. This budget is not just a statement of figures, it's a roadmap for Swayampurn, Shashakt and Atmanirbhar Goa. The state budget for 25-26 stands at 28,163 crores, a balanced blend of 20,299 crore in revenue expenditure to sustain essential public services and a robust 7,863 crore in capital expenditure that fuels infrastructure, growth, and long-term development across Goa. As we appreciate the overall size of this year's budget, it's important to understand how this financial framework is being built and where opportunities lie for us to strengthen it further. I would like to commend our state government for its strong fiscal discipline and revenue mobilization. Revenue receipts projected for 25-26 is an impressive 70%, which is being raised through the state's own resources. This reflects Goa's own growing economic resilience and reduced dependence on central assistance, with the remaining 30% coming from the center through tax devolution and grants. Speaker sir, allow me to spotlight allocations that will touch the everyday lives of Goans, from the classroom to the village square, from the forest trail to the hospital ward. The state festival status has been given to Dindi Utsav, which happens in Margao, and Devi Lairai Jatra Utsav that happens in Shirgaon, elevating these iconic celebrations that will unlock marketing support, infrastructure, grants, and tourism promotion, keeping our intangible heritage vibrant while creating seasonal income for local artisans, vendors, and performers. Education allocation of 2,100 crore towards 100% literacy. Every rupee invested in education will widen opportunity, raise earning potential, and nurture the knowledge base that fuels Goa's future economy. The establishment of a new drinking water department, 801 crores, speaks directly to the needs of the rural constituencies like mine. Health and medical innovation. Speaker, sir, this year's substantial 857 crore allocation for health is a firm step towards accessible, modern, and inclusive healthcare for every Goan. AI-based cancer screening pilots will be introduced to detect cancer at an early stage, helping save lives and reduce the financial burden of prolonged treatments on families. Upgrades to Goa Medical College will lead to shorter waiting times, faster diagnostics, and state-of-the-art medical facilities, ensuring that quality and treatment is available within Goa without the need to travel outside the state. Targeted investments in the health sector will directly improve access and quality of care for Goans across the state. 217 crore for the Goa Cancer Institute will expand specialized treatment closer to home, reducing the emotional and financial burden on families. 130 crores for critical care infrastructure ensures quicker response times and better equipped ICUs for life-threatening emergencies. 125 crores to strengthen allied health services will improve patient recovery and experience through skilled support staff like technicians, paramedics, and rehab professionals. Mental and dental health are no longer on the margins. 80.90 crore for modernizing IPHP will offer citizens compassionate, upgraded mental health care in a more humane and well-resourced environment. 79 crore for Goa Dental College, including a 30,000 monthly stipend for dental interns. This move will encourage young medical professionals to serve within our state. 27.61 crore for the FDA. Speaker, sir, ensuring the health and safety of our citizen begins with what's on their plate. The allocation of 27.61 crore to the Food and Drugs Administration, FDA, will support the establishment to two new state-of-the-art food testing laboratories, significantly improving our capacity to monitor food quality across Goa. I take this opportunity to commend the FDA for their ongoing vigilance, especially through regular raids and surprise checks that have helped curb the circulation of substandard and adulterated food products. When we speak about forest and environment, with a combined outlay of 168.49 crore for forest, it helps us in developing ecotourism circuits and biodiversity parks. These initiatives not only promote conservation, but also offers economic opportunities to rural and forest fringe communities, aligning growth with sustainability. The government has finally answered the long-standing demand of daily wage workers by budgeting for the temporary status laborer designation, that is the TSL. This landmark move will benefit thousands of hardworking individuals across departments, bringing them greater job security, financial stability, and dignity of labor. This is especially heartening for our forest department workers who have served with dedication for years. By recognizing their contribution through formalized status, the government not only uplifts their livelihood, but has also strengthened the foundation of our workforce-driven development. Social welfare and allocation of 562 crores for social welfare and additional 480 crores for the Dayanand Social Security Scheme reflects our government's deep commitment to inclusivity and care for those who are often the most vulnerable to society. This sustained support offers not just monetary aid, but a sense of dignity, stability, and reassurance to thousands of Goan households, especially households who are benefiting with the Atal Asra Yojana. I thank the Honorable Social Welfare Minister for timely intervention and giving the Atal Asra Yojana to our people, especially people of Sattari. Thank you, sir. Rural development and women empowerment. Speaker, sir, 69.5 crores allotted for rural development will help in upgrading internal roads, renovating panchayat infrastructure, and enhancing community spaces, ensuring that no village is left behind. The announcement of 100 crores in capital works for each constituency reflects true decentralization and trust in the local leadership to deliver grassroots development. In Sattari, we are already witnessing the transformation envisioned by this budget. A 15 MLD water treatment plant at Morley and raw water supply systems will ensure safe and reliable drinking water for thousands of citizens in the region, which will cover more than 5 panchayats. Bridge at Sonaltar Savarde, which was a long pending demand of decades will help connect remote communities and open up vital economic corridors, facilitating smoother movement of people and goods in these forested areas. The conversion of old overhead cables to underground cabling at Honda and Pissurlem industrial estates will significantly enhance industrial reliability, reduce power outages, and ensure greater safety for both workers and infrastructure. The underground cabling works being undertaken across Sattari Taluka will provide long-term power stability and improved service delivery for rural households and public institutions. The hot mixing of internal roads, construction of major and minor bridges, culverts, and the upgradation of water supply infrastructure across villages is a strong step towards inclusive growth. These works are a testament to our commitment to ensuring that every village, every ward, no matter how remote, receives equal attention and investment in the development journey of Sattari. Establishment of a police outpost at Keri will strengthen law enforcement presence in the area, ensuring better safety and quicker response in remote villages. 5.39 crore for ecotourism for forest projects at Chodan and Bondla aligns with Goa's green vision in generating sustainable employment and promoting biodiversity conservation. In agriculture, an allocation of 17 crore has been earmarked to implement the Goa State Amritkal Agriculture Policy, reflecting our commitment to doubling farmer incomes through innovation, infrastructure, and in sustainability. The rollout of vision documents by ICAR will guide long-term research-driven planning to future-proof Goa's agri sector. Continued implementation of PM Kisan Nidhi and state Krishi cards will ensure direct financial support and greater credit access for our farmers. 5 minutes, Speaker, sir. I would like to place on record my appreciation for Honorable MLA Shri Preman Shet, whose leadership has been instrumental in Goa receiving national recognition, including the Agriculture Leadership Award 2025 and the title of Best State in Horticulture. These accolades reflect the resilience and hard work of our farming community and the proactive steps taken by this government to empower them. Animal husbandry, Speaker, sir, the establishment of Goa's own veterinary college marks a historic and transformative step in the field of animal husbandry and education. This long-awaited institution will not only fulfill the aspirations of our youth who wish to pursue veterinary sciences within their home state, but it will also significantly reduce the financial burdens on families who would otherwise send their children outside the state. Setting up of a district diagnostic laboratory, mobile veterinary ambulance units will vastly strengthen livestock care and rural veterinary outreach. And this will really help remote areas like Sattari, which has been the highest milk producers in Goa. When I speak on Nari Shakti, Speaker, so I would like to highlight how this budget truly embodies the spirit of Nari Shakti. From economic empowerment to cultural preservation, women are at the heart of their development vision. The increase in remuneration to Anganwadi workers acknowledges and rewards their significant contribution at the grassroots level. Use of Kunbi cloth for school uniforms not only supports our traditional weavers, but also empowers women-led self-help groups. The proposal to establish a working women's hostel across 4 industrial estates addresses a long-pending need for safe accommodation, enabling more women to participate in the workforce with dignity and confidence. I also welcome the setting up of the Women Entrepreneurship Facilitation Cell, which will handhold women entrepreneurs, especially the MSME and export sectors, creating new opportunities for Goan women in business. Lastly, the inclusion of International Women's Day in Goa's official program and festival calendar is a strong recognition of the strength, achievements, and aspirations of Goan women. The Speaker, sir, the budget vision for culture and education revival is equally commendable. The setting up of the Bharatiya Gnan Parampara Cell and the new Ravindra Bhavan, which has been mentioned in the budget for Sattari, reaffirms our commitment to heritage, tradition, and inclusion. The return of the Purple Fest in 2025 will further showcase Goa as a model for inclusivity. Public transport receives much needed attention in this budget. I welcome the new scheme for replacing the old Balrath buses, which will greatly benefit school-going students and improve rural connectivity. initiative to redevelop bus stands through the PPP model is a forward-thinking move that will modernize and transit infrastructure. In talukas like Sattari, where public transport is a crucial lifeline, such efforts can be truly transformative. Facilities like the bus stand at Honda, once redeveloped, will serve as an important nodal point, enhancing convenience, safety, and connectivity. Speaker, sir, I believe we must look closely at areas of unrealized potential. The latest figures suggest that the state has approximately 4,800 crores in, I think, unrealized tax revenue. If even a fraction of this amount is effectively tapped through strengthened enforcement, digital tracking, and incentivized compliance mechanisms, it would significantly enhance our ability to fund infrastructure, healthcare, education, and rural development. In addition, the underutilization of central grants must be addressed with urgency. As per the latest CAG report, under the 15 Finance Commission, Goa accessed only 10 crores out of the eligible 28 crores meant for development in rural areas under 15 Finance. The delay in submission of utilization certificates and certain structural inefficiencies are the primary reasons for this gap. This must not be seen as criticism, but as an opportunity for us to course correct and take measures to see how we can improve on this. Such measures will help us not only maximize our receipts and improve our efficiency and credibility of our development spending. Speaker, sir, this is a pro-people, pro-growth and pro-Goa budget. It strengthens infrastructure, empowers rural Goa, prioritizes green development and invests in human capital. I once again commend the Honorable Chief Minister and Finance, who is also the Finance Minister, for presenting a budget that is development-oriented, financially sound and deeply sensitive to the needs of every Goan, from remote villages to urban centers. Jai Hind, Jai Goa. Speaker sir, I stand by to speak on the budget that has been presented. आनी हांव ही बजेट स्पीच प्रेजेंट करता आसतना आमकां सगल्यांकूय एक याद करपाक सोदता. चीफ सेटलागे एक उतरां, the earth does not belong to us, we belong to the earth. हेजेर सांगून हे बजेटाचेर हांव कित्याक उलोवपाक सोदता, कित्याक एक सगल्यांक नियाळ करपाक आम ह्या जगांत आज येयले कितें सारकें आहा तें करपाक न्हू. हे भाशेन जो हो सरकार हो जो बजेट प्रेजेंट करता, आज जे विजयान सांगलें की हे चिप्सा पाकीट, आमी हे सदांच मुगे एक सदांच म्हणप आहलें की हें बजेट आमकां दाखयता मावंट एव्हरेस्ट आनी दिता मोंती दोंगर. हे चिप्सा पाकिटा भाशेनूच जालें स्पीकर सर. आज ह्या बजेटान पांच टॉपिकांतल्यान हांव हें बजेट एक्सप्लेन करतलो. एक इकॉनॉमीक सर्वे रिपोर्ट 24-25, एक सीएजी रिपोर्टाचेर कॅपिटल आनी रेव्हेन्यू रसिटाचे जे फायंडींग्स आहाय, फ्लॉज आहाय आमगेले. तिसरो भाग जावन आसतलो CAG report persistent under spending म्हूण कितकोन सांगता आनी कितकोन आम अंडर स्पेंडींग जाता तें सांगतलो. मागीर Goa government corruption budget menu card 2025, एक मेन्यू कार्ड हांव प्रेजेंट करतलो ह्या बजेटा करप्शनाचेर, आनी की budget additional allocation funds. So, Speaker sir, please allow me to proceed. Speaker sir, economic survey जेन्ना उलयत तेन्ना Speaker sir, I want to bring it to the notice of this house की page number 28 of the economic survey report 24-25 was tabled on the floor of this house on the 26th of March 2025. आनी हे टेबला प्रमाणे जे फिगर्स आहाय पेज नंबर 28 जेन्ना आमी भायर गेले आनी आमी चोयले की हे फिगर्स सारके ना, आनी हे फिगर्स सारके ना म्हूण भायर आमी प्रेसा माध्यमांतल्यान उलयले. आनी on the 3rd of April 2025 हे फिगर्स तुमी भितरल्यानसून चेंज केले. Speaker sir, this is a breach of privilege. Speaker sir, this is a breach of trust. जे आमी हे नंबर्स आज हिंगा हावजान मांडटाय ते नंबर्स जरी तरी आमकां विस्वास ना जाल्यार बजेट आनी कसलो उलयता. Speaker sir, I also want to bring it to your notice that page number 33, speaker sir, आम चोयल जाल्यार town and country planning, excise आनी electricity department continuously figures are wrong from 2019-20, 2021, 21-22 and 22-23, 23-24. हे सगळे फिगर्स रॉंग आसा स्पीकर सर. आनी हे रातया मध्ये कितकोन चेंज केले हेजेर चौकशी जावपा जाय, हेजी इन्क्वायरी जावपा जाय आनी हे हे सरकारान अशें कोण चलता या चलपा नाका हेजे क्लॅरिटी आन्सर जाय, Speaker sir. Second thing, Speaker sir, जेन्ना सीएजी रिपोर्ट आमकां सांगता बजेट म्हणजे कितें, बजेट म्हणजे रेव्हेन्यू रिसिट्स आनी कॅपिटल रिसिट्स. रेव्हेन्यू रिसिट्स म्हणजे जोड, आमचे जोडटाय, जे जे सरकार जोडटा इनकमिंग तेका म्हणटाय रेव्हेन्यू रिसिट्स आनी capital outlay, capital receipts जे आमी भायर मोडटाय. सो आज सीएजीन व्हेरी स्पेसिफिकली कंटिन्युअसली आमकां सीएजी सांगत आहा that we are under spending, म्हणजे कॅपिटलाचे जे आमी पयशे घालपा जाय ते आम घायनाय. CAG report says that although revenue receipts are 10% less than, but we are spending good 30 to 40% less on capital outlay. आमी कॅपिटल आउटलेयाचेर कमी मोडटा, स्पीकर सर. आनी आमी चोवपाक गेले जाल्यार सीएजी रिपोर्टाचे फायंडींग स्पेशली 400 कोटी approximately are been spend less overall on roads, bridges, buildings. आनी हें कित्याक जाता, स्पीकर सर? हे, Speaker sir, capital is locked, Speaker sir. कित्याक कॅपिटल लॉक जाता? इनकम्प्लीट प्रोजेक्ट्स. सीएजी रिपोर्टाचेर चोयल जाल्यार तेम दाखयलो आहा की सुमार 400 कोटी प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो नाय आनी ते ब्लॉक कॅपिटल. सो ते कॅपिटल ब्लॉक म्हणटरी आउटगोईंग जो कॅपिटलाचे आउटल्याचे जावपा तो जालो ना. आनी आतां सांगना, CAG report has been telling us this right from 2021 22, 22 23, हे दोन रिपोर्ट आहेत. सो हे हेजी आमी चौकशी करपाची गरज आहा, हेजेर आमी इम्प्रूव जावपाची गरज आहा. आनी आमचो जर इम्प्रूव जायनाय जाल्यार ही लॉजी खबर आमकां आनी जे जितले आमगे बजेट कोताय तांकांय लॉज ही. सेकंड फायंडींग, स्पीकर सर, ते म्हणटाय utilization certificates not submitted. CAG report claims that 2500 कोटी, 2500 crores worth utilization certificates not completed. And which are the departments? In department दाखयता again PWD, education, director of panchayat, north आणि साऊथ आणि म्युन्सिपालिटीज. एमी एक पार्ट डिस्पेस केलो, एक पार्ट प्रोजेक्ट घायलो, तेमी युटिलायझेशन सर्टिफिकेट म्हूण प्रेझेंट करपाच्यो आनी त्यो युटिलायझेशन सर्टिफिकेट तूं प्रेझेंट करना जाल्यार हो तुगेलो बजेटाचो आहा जो अमावंट आहा तो तसो उरता. So 2500 crores worth reports claims that utilization certificate has not been submitted. This is continuous failure. म्हणजे आमगेले जी फायनान्सा टीम बसता ते फायनान्सा टिमान हेजेर लक्ष घालपा जाय. Why is this happening? Why are these departments not giving us back the utilization certificate? Sir, आता हांव येतलो, Speaker sir, revenue receipts, income पयशे तो. स्पीकर सर, हेजेर दोन मेजर फेलियर आहे आमगेले, स्पीकर सर. एक फेलियर म्हणटाय तो अनरियलाइज रेव्हेन्यू. अनरियलाइज म्हणजे कितें? Unrealised revenue means when incoming funds are pending. पयशे येवपा आहाय, वस्त उजा जाली सरकाराली, पयशे भितर येवपा आहाय, ते पयशे येयले नाय. कित्याक येयले नाय, स्पीकर सर? आनी the major budget दोन हजार 2066, 2066 crores, CAG finding that is coming from unrealized revenue and that is coming from the water charges, because sir, व्हडल्यो व्हडल्यो इंडस्ट्र्यो, व्हडल्यो व्हडले फॅक्टऱ्योज आज उदकाचे पयशे फारीक केले नाही आणि ते amount comes to close to 2066 crores unrealised revenue, CAG report सांगता, स्पीकर सर. आनी मुका सीएजी रिपोर्ट हांगा आहा, जो कोण दाखयता which pages they are mentioning this facts, and these facts are there for the last two three reports, Speaker sir. So हे अनरियलाइज रेव्हेन्यू क्लेम करपाक सरकार कित कोता? Why are we not aggressively going behind this revenue? Second, Speaker sir, when it comes to revenue income, no grants to Goa. CAG report shows us that Goa grants येनाय. कित्याक येनाय? कित्याक दुसरी स्टेट सेव्हन्थ फायनान्स कमिशनाचे पावलो आहा, आमगे थर्ड फायनान्स कमिशन जाता थिंगा. आनी आज हांव सीएजी रिपोर्ट जरी तरी हांव हिंग चोयता जाल्यार हेजेर दाखयलो आहा की grant for local panchayat bodies in 22-23 85 crores आहली, झिरो पयशे येयले आमकां. General basics 57 crores. एश कोन हिंगा जाय तो बजट आमकां सेंट्रलासून येयल ना, कित्याक फायनान्स कमिशन आमगेलें जाग्यार आसना. आनी फायनान्स कमिशन आमगेलें जाग्यार आहा जाल्यार आमगे पंचायतींक आमकां सेंट्रलासून पयशे मेळटले. Biggest failure, Speaker sir. नेक्स्ट स्पीकर सर, जेन्ना येता तेन्ना हांव कंपेर करता सीएजीचो रिपोर्ट 2021-22 आनी CAG report 22-23. हेजे एक वस्त कंटिन्यूज आहा आनी that is audit is of the view, CAG audit is of the view that the state government needs to prepare its budget estimates more realistically. म्हणजे आमचे सांगताय ते चिप्सां पाकीट दाखयताय, हेचो हे सीएजी रिपोर्ट म्हणटा, दाखयता मावंट एव्हरेस्ट, दिता मोती दोंगर. हे सीएजी रिपोर्ट सांगता, आम कोंकणीन उलयताय, सीएजी इंग्लिशीन सांगता. हे आमचे सांगताय तेच. आनी आज लॉस दिसना सरकाराक की दोन दोन CAG report continuously they have mention the same thing what they have seen over here. आनी स्पीकर सर, जेन्ना आमी हेजेर नियाळ करताय तेन्ना what I am trying to only project here is under spending 22%, 22% less overall specific under spending in capital outlay आणि which shows credibility of budget estimates. म्हणजे तूं म्हणटा आपण 100 रुपये मोटलो बजेट एस्टिमेट करता, मागीर डिसेंबरा म्हयन्याक तूं म्हणटा रिवायज एस्टिमेट. तो 100 रुपये आहा तो तूं म्हणटा रिवायज एस्टिमेट जालो 115 जालो आनी मागीर एक्चुअल तुगेलो जाता ₹80, ₹75, sir. सो तूं बजेट कोत 100 रुपये, मागीर डिसेंबरा वयता, तूं रिवायज कोता एस्टिमेट, ते 115 कोत तूं 115 रुपये कोता आनी एक्चुअल ओरोस काबार जाता. म्हणल्यार तुवें कितू डेस्पेस केला, कितू तुगे पयशे भायर गेले चोवपाक गेले जाल्यार तुगेले ₹70-75 गेले. म्हणजे 25-30% under spending continuously is an issue, speaker sir. आनी म्हाका सदां these figures are taken from the financial statement, CAG reports, facts आहा हिंगा and then continuously this is only showing credibility of the budget estimates. Speaker sir, हांव चवथ्या भागांत येता आनी तो म्हणल्यार Goa government corruption budget menu card 2025. हे हांव एक मेन्यू कार्ड प्रेझेंट करता, स्पीकर सर. मेन्यूत आमकां सदांच आम जेन्ना खंय गेले जाल्यार स्टार्टर्साचे कॉमेंट्स करता. स्टार्टर्स म्हणजे धाकटेशे चकना अशें तोंडा बायट्स घालपाक. ते भाशेन चकना cash for jobs, cash for जॉब्साचेर 18 to 20 crores 24-25 आन आमी चोयलें की various government fake post were created like PWD, health, police, over 300 victims, 333 FIRs and 20 arrests, including a BJP worker and a minister's aide, speaker. हे आम चोयल, speaker sir. This is starter, speaker sir. Corruption budget मेन्यूचे starter. हेज्या बजेट लिंक करता. Budgets of 3,589 crore for education and staffing failed to fund a functional staff selection commission, speaker sir. हे पयशे जे आमी बजेटाक आयिल्ले हेजी फेलियर हांवें तुका दाखयली, speaker sir. A job promise a day keeps transparency away. A apple a day keeps doctor away म्हणटाय. आज गोंया a job promise a day keeps transparency away. म्हणजे तुवें म्हाका सिरीज दीत म्हणली जाल्यार तुगेले स्कॅम आहाय ते हांव आनी एक्सपोज करपाना, हेजे मिनींग ते, स्पीकर सर. दुसरो starter, lollipop, speaker sir. Grand land grab ओ लँड ग्रॅब जो जो स्कॅम आहा तो एक आमकां लॉलीपॉप असो स्नॅक. दुसरो स्नॅक 1000 करोडाचो land grab snack 2022-2025, speaker sir. आणि एजीएस, स्पीकर सर, व्हडले व्हडले master mind who allegedly forged the documents to sell government land and private land were seen in this entire process, speaker sir. I would like to link this to the budget. Budget 23-24, 1975 crores of public work didn't prioritize land record digitization, enabling such scams. आज जरी तरी लँड डिजिटलायझेशन रिकॉर्ड जरी तरी डिजिटलायज जाल्ली जाल्यार हे आज स्कॅमा वचपा न्हू पयशे, स्पीकर सर. आता तिसऱ्या स्नॅका, तिसऱ्या स्टार्टराक, speaker sir, parking scam. गव्हर्मेंटाच्यो जमन्यो आहाय, टुरिजमागे ज्यो जमन्यो आहाय, तो कोणाकूय पार्किंगा म्हूण दिल्यो आनी तेजे पयशे कमेस करपाक, speaker sir. 22-23 budget of 400 crore of tourism, 1.5% of the total, neglected public infrastructure like parking regulations, fueling petty scams. इसली जायती स्कॅमां आज आम चोयल्या, स्पीकर सर. आणि आज हे तीन स्टार्टर्स जावन आहाय part of the Goa government budget scam, corruption budget scam. आता मेन कोर्सार येत, स्पीकर सर. मेन कोर्सार येत, स्पीकर सर. हो जावन पयलीं दिता तुका स्टू. स्टू येतलो smart city scam. Smart city scam 2020 to 2022, 717 क्रोर्सा scam. आनी हांव लिंक करता 21-22 budget, 17,350 crore revenue receipts included central grants for urban projects, but poor oversight led to leaks and smart city and smarter siphoning happened because of this lack of what was this. Because हो जावन आलो स्टू मेन कोर्साचो. दुसरो जावन आहा एक प्लेटर स्पीकर सर. आनी प्लेटर म्हणल्यार जॉब स्कॅमाचो प्लेटर. आनी हुच जॉब, पीडब्ल्यूडी जॉब स्कॅमाचो प्लेटर, 70 कोटी 2020 to 2021. आम जरी तरी चोयल जाल्यार there was a big scam of PWD jobs. आनी हितू बजेटा लिंक केलें जाल्यार 20 to 2021 budgets, 1500 crore of PWD saw under utilization, under utilization of the budget. आनी हे जरी तरी बजेट अंडर युटिलायज जाता, अशें कोणी स्कॅम जायत रावता. स्पीकर सर, हांवें उलटे भाशेन, an apple a day keeps the doctor away, but a job for a person keeps all this transparency away. तूं सिरीस दीत म्हणली जाल्यार तूं कितेंय चोवन हा, प्रॉब्लम ना आमकां. सो सिरीस दीत म्हूण म्हणटी. नेक्स्ट येता, speaker sir, fiscal deficit. Fiscal deficit हा, speaker sir, 2025-2026 budgets, it shows 669 crores revenue surplus. Revenue surplus दाखयता आणि it is creating a scam friendly environment. Speaker sir, आज आम डेफिसिट, डेफिसिट, डेफिसिट उलयता, स्पीकर सर. आणि आमी सरकाराक वचून, सेंट्रला वचून लोन दाखयताय आणि लोन दाखयताय आणि आम मागीर म्हणटाय की we are on the positive side, we are a state that is showing surplus budget. Surplus budget कित कोण दाखयता, स्पीकर सर? कित्याक आमगेले रेव्हेन्यू रेसिट्सूच सारकें नाय, आमगेले प्लगिंगूय सारकें जायना जाल्यार हें कशें जातलें, स्पीकर सर? आतां हांव डिजर्टाचेर येता. आनी डिजर्टाचेर येता आसतना हांव तुमकां एकूच डिजर्ट दिता, तो म्हळ्यार बकलावा. स्पीकर सर, जे भाशेन बकलावा फ्लेक्स आहाय, स्पीकर सर, ते भाशेन आयज सरकारा गेले हे बजेटांक 446 budget assurances जाले, speaker sir, in the year 24-25, with 441 initiated but only 112 completed, speaker sir. So दाखयल व्हडलो बकलावा, 446 बजेटा एश्युरन्सीज, पूण करता आसतना कंप्लीट जाले only 112, speaker sir. आज जरी तरी 2025 budgets, 8.3% cut in school education. आनी आम जरी ती चोयताय, सगळे कडेन आमगेले पयशे उण जाले, स्पीकर सर. लास्टाक हांव हे मेनू कार्डाचेर दाखोवपा सोदता बेवरेजीस. बेवरेजीसाचेर हांव उलयता की लिकर माफिया. लिकर माफिया जो आहा तो in 2022-23 budget, 5126 crore non tax revenue missed potential excise duties as liquor scams flourish. Speaker sir, हेजेर हांव म्हगेलो Goa government corruption budget menu card 2025 हो प्रेझेंट केला. Finally, last, I would like to say की budget additional allocation of funds हे म्हणटा आसतना मॅडम मार्गरेट मियार आगेलो हांव एक कोट कोता, "We won't have a society if we destroy the environment." आम जे सोसायटींत रावताय ती सोसायटी आमकां मेळपाना आम जरी तर हे एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय केलें जाल्यार. This budget is failing and we need to have a dedicated Mhadei protection fund. आमगे म्हादय मायक जरी तरी आमी ही जरी तरी म्हादय माय आमगेली साल्वा करपा जाय जाल्यार we should have a dedicated budget. एक मिनिमम 200 कोट्याचो पूण फंड आम दवरूं जायो ह्या बजेटान, ताकी सगळे लिगल इश्यूज, सगळे एनवायरमेंटल इश्यूज जे हँडल करपा जाय ते आमी ह्या फंडांतल्यान दवरपा जाय, speaker sir. Speaker sir, second thing is संवसार एआय इनोव्हेशन हेजे उलयताय, आमी उलयताय. उलोवंक जायना, स्पीकर सर. पयशे दवरपा जाय, स्पीकर सर, बजेटान. जरी तरी एआय आनी इनोव्हेशन करतलो जाल्यार पयशे जाय, पूण this budget gives only 2.2% towards this innovation of AI आनी 1% less for scientific research. हे आयज बजेटान 1% less for scientific research आनी 2.2% for artificial intelligence आनी इनोव्हेशन. आमी जरी तरी एआय आनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स उलयतले जाल्यार ह्या पयशान कितें मेळटलें, स्पीकर सर? ह्या पयशान कंप्युटरूच मेळपा ना, स्पीकर सर, आमकां सगळ्यांक दिवपाकूच. Speaker sir, next is the budget does not show a financial roadmap to diversify beyond tourism and mining. आम उलयताय. बियॉन्ड टुरिझम, बियॉन्ड हें, पूण हे बजेटान दाखयना. उलोवपा उतर दाखयता, पूण बजेटान दाखोवपा जाय. तुवें तूं बियॉन्ड वयता जाल्यार ते बियॉन्ड वचपाक पयशे खंय घायले तुवें? तूं हिंटरलँडा वयता जाल्यार हिंटरलँडा वचपाक आनी एक्सप्लोर करपाक, डेव्हलप करपाक कितले पयशे घायले तुवें? सो हें दाखयना स्पीकर सर, फकत उतरां आमगेली व्हडली. Same way, Speaker sir, education, sports, arts and culture budget has been further reduced to minus 1%. 1% कमी केला स्पीकर सर. वाडोवपा जाय आनी ती बजेटां एड्युकेशनाचे इस्कॉल हांगे डेव्हलप करपा जाय. गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल बंद पडाय, ती सारक करून प्रायव्हेटा भाशेन करूंक जाय, पूण आमगे एड्युकेशना बजेट आज देंवता स्पीकर सर. हेल्था बजेट स्पीकर सर, हे हेल्था सदांच प्रॉब्लम स्पीकर सर. लोक दुयेंत जाता, जीएमसी भायर आमकां आनी हुंय बेटर सपोर्ट ना. Everybody has to only run to GMC, South Goa district हॉस्पिटला सगळे सांगून सांगून थकले स्पीकर सर. पूण हेल्था budget 5% less, negative, minus 5% कमी गेले त्या वर्सा स्पीकर सर. कित उलयता स्पीकर सर आमी, कित कोतले आमी अशें करून केलें जाल्यार? वॉटर सप्लाय स्पीकर सर, गोंय पावस सगळ्याक गेले जाल्यार उदक उदक उदक, पूण आमकां उदक सप्लाय डिस्ट्रिब्युशन जायना स्पीकर सर. मंत्री आहा, WID minister, very energetic, wants to do lot of work. उदक आहा, पूण सप्लाय दिवपाक काम तेगे न्हू. सप्लाय पावपाक घराक पायप, पायपांतल्यान पावपाक काम पीडब्ल्यूडी गेले. तो म्हणटा आपल्यागे उदक आहा, आपण डॅम बांदिता, सगळें बांदिता, पायपलायन करून पावयता स्पीकर सर. ही परिस्थिती. आनी हें आसतना स्पीकर सर, हितून बजेट आनी उणें केलो, 1% कितें उणें केलो. आम कितें म्हणटाय स्पीकर सर, जेन्ना ह्यो गरजे वस्तू आहाय, हांवें स्पेसिफिकली थोड्यो गरज्यो वस्तू काडले आनी ह्यो गरजे वस्तांक पयशे वाडोवपा जाय speaker sir. Provision for protecting coastal erosion, आख्खे कोस्ट इरोड जायता, तेका स्पेसिफीक फंड दवरपा जाल्लो, ते फंड दवरना speaker sir. Protection for our fishermen's rights. आमगे फिशरमॅना बायल बोट येयन नुस्त्या मान वयताय, तांकां पेट्रोलिंगा बोट जायो, तांकां सिस्टम जायो, ते सिस्टम तयार करतलो, ड्रोन जाय तांकां धरपाक, बायल बोटीन धरपाक. हें सगळें जाय जाल्यार पयशे जाय स्पीकर सर. हे पयशे खबर ना. Provision to boost up coastal zone management authority. Coastal zone management authority गेलो मेंबर सेक्रेटरी आहा तो बाब सचिन, ते बाबडे स्ट्रगल करताय. तांकां ते टोटल स्टेशन म्हणल्यार ते मशीन नाय स्पीकर सर. तांकां मशीन हाडून दिवपा जाय. न्यू डिजिटलायझेशन टेक्नॉलॉजी तांकां दिलें जाल्यार तें काम फास्ट जाता स्पीकर सर. आज बोर्डाचे चॉक घेवन कोण बरयना स्पीकर सर, आज स्मार्ट स्क्रीन येयले. So I think this is the time, जरी तरी आमी इन्वेस्ट कोनाय जाल्यार आमकां आनी मुखार मेळपाना स्पीकर सर. आनी लास्ट, हे सगळे समरायज करपाक आमकां टिचर म्हणटाय ती गरजेची. हांव परत परत सांगता, हांव तूं चीफ मिनिस्टर आनी सगळे हिंगा आज आमी हें सगळें ज्ञान उलयताय कित्याक आमकां कोणें पूण शिकयलो म्हूण. आमकां जरी तरी शिकयलो तेन्ना सरकारान टिचरी पोस्ट जरी तरी परमनंट करूं नये जाल्यार आमकांय घडये घडये इतली नॉलेज आज मेळपा न्हू स्पीकर सर. कितलेशे टिचरी गेले पोस्ट पेंडींग आहाय, आम ते परमनंट कोनाय म्हणजे आम कित करूं सोदताय स्पीकर सर? आम भुरग्यांक बरें शिकोवप दिलो नाका? आमकां टिचर वाडोवपा नाका? So I think, Speaker sir, this is a summary of my five overall summarizing the budget for 24 25 26. हे सांगून thank you speaker sir. Speaker sir, हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी मांडलेल्या बजेटाचेर उलोवपाक उबो रावलो आसा. स्पीकर सर, आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्रभाई मोदी यांचे नव भारत निर्माण करपाचें जें स्वप्न आनी आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे स्वयंपूर्ण गोवा करपाचें स्वप्न ह्या बजेटान स्पश्ट दिसपाक लागलेलें आसा. स्पीकर सर, जे बजेट मांडलेलें आसा हे सर्वसामान्य लोकांक घेवन वचपाक लागून आयज हे परिपक्व आनी भरभक्कम अशें बजेट ह्या सभागृहान पेश केल्लें आसा. काही लोकांक हेजो भंय दिसता आसतलो, पण ज्या तरेन हें बजेट सर्वसामान्य लोकांक फायदो करून दिवपाचें अशें बजेट आसा स्पीकर सर, तेन्ना ज्यो मूलभूत गरजो आनी लोकांक लागणाऱ्यो सगळ्यो साधन सुविधा ह्या बजेटान सगळ्यो कवर केल्ल्यो आसा. स्पीकर सर, आयज आमच्या सरकारान ज्यो सर्वसामान्यांक लागणाऱ्यो मूलभूत गरजो, जश्यो पीडब्ल्यूडी खात्यांतसून ज्या आमकां आतां वॉटर डिपार्टमेंट तयार केलें आहा, हितूनसून लागणारे सगळ्यात गोश्ट म्हणजे ती उदकाची वो उदका पुरवठो सदोदीत आमच्या गोंयांत आसचो म्हणून ज्या पद्दतीन आयज सरकार आमचें काम करीत आसा आनी त्या मार्गाचेर आनी थोड्या दिसांनी आमकां कळटलें, आमी सगळे जाण अनुभव घेतले हेजो. की गोंयांत जास्तीत जास्त वेळ सगळ्यांच्या घरांनी उदक पावतलें. अशा तरेच्या धाडसाचें आमकां आयज हें काम दिसून येता. स्पिकर सर, जे पीडब्ल्यूडी खात्यान जे काम हातीन घेतलेलें आसा, गेली 10 वर्सां आमी पळयता केंद्र सरकाराच्या मदतीन 30,000 कोटीचे प्रकल्प ह्या गोंयांत जाले आनी आयज जायत आसा. आयज आमच्या 40 मतदारसंघात जी चलणारी कामां आयज हेजो एक पुरावो आसा. आयज आमच्या सरकारान घसरूत अन्याय करूंक ना कोणाचेर. आयज सगळ्या तालुक्यांनी, सगळ्या मतदारसंघांनी ही कामां वेवस्थीत रित्या चल्लेली आसा. ही आमची जनता पळयता आनी जनतेचो पूर्णपणे भक्कम पाठिंबो ह्या सरकाराक आसा हें बी आमकां खात्रीन कळटा. स्पिकर सर, जे आयज आमच्या मडगांव हांगासर जाल्लेली वेस्टर्न बायपास रोड हो 332 कोटी खर्च करून बांदलेलो रोड हेजो एक हो एक उदाहरण आसा. तशेंच परवरी एलिवेटर कॉरिडॉर जो 641 कोटी रुपया खर्च करून हो कॉरिडॉर बांदलेलो आसा, हो आमच्या केंद्र सरकाराच्या मदतीन केल्ली ही कामां आसा. स्पिकर सर, जशें म्हणटा की आमची जी मुख्य जी डिपार्टमेंट आहा, जशें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, आनी ह्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान जे आमच्या गोंयांत जितली कामां केल्ली आसा ती खरोखरच तोखणाय करी सारकी आसा. स्पिकर सर, त्यांच्या 306 कोटीच्या बजेटान आयज पर्यंत ह्या गव्हर्मेंटान जितले शेताक हांगावर बांद जाय आसले ते बांद बांदपाचें काम ह्या सरकारान पूर्ण केल्लें आसा आनी थोडें काम चालूय बी आसा. 30 कोटी रुपया खर्च करून जे बांद बांदलेले ते कंप्लीट जाल्ले आसा. तशेंच 33 कोटी रुपया खर्च करून आयज काम चालू आसा. ह्या बांदाच्या आदाराचेर जी शेतावर पिकपाक जाय ती पिकपाक लागून आमच्या शेतकार भावांक खूब हेजी मदत जाता. Speaker sir, loss of crop ही जी येवजण आसा ती आमच्या गरीब भावां खातीर जे डिजास्टर जाता आनी क्रॉप लॉस जाता त्या खातीर ही जी येवजण आसा ती आमच्या शेतकी खात्यांतसून आमकां दिता आसतना आमच्या गरीब भावांक ही खूब मदत जाता. स्पिकर सर, इस्रायलाच्या सपोर्टान, इस्रायल गव्हर्मेंटाच्या सपोर्टान आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान agriculture produce export development authority स्थापन केल्ली आसा. हेजो आमच्या शेतकारांक खूब लाभ जातलो. राष्ट्रीय कृषी विकास योजनेच्या अंतर्गत नारळ उत्पादनाक कसो वाव मेळटलो हेका लागून 18 कोटी रुपयाचो खर्च दवरलेलो आसा. आनी आमच्या गोंयांत नवो कॅशू आनी बांबू बोर्ड स्थापन करून आमच्या शेतकार भावांक एक वाव दिल्लो आसा. स्पिकर सर, आयज आमी पळयता आसतले आमचे वीज खातें सबंद गोंयभर काम करीत आसा. हांगासर कसल्याच कोणाची भेदभाव न दवरता आमचें सरकार ह्या डिपार्टमेंटाक न्याय दीत आसा. लोकां खातीर जे काम करता लोक आयज सुखी आसा, ह्या गोंयांत समाधानान रावता, आनंदान रावता, हें आमकां दिश्टी पडटा. आज आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जी कामां केल्लीं आसा ही म्हणजे अंडरग्रावंड केबल जे प्रत्येक पावसाच्या टायमार आमकां लायटीचो पुरवठो बंद जातालो ते आयज कमी जाल्ले आसा. अंडरग्रावंड एल टी लायन सगळ्या मतदारसंघात ऑलमोस्ट जाय दिल्ले आसा, काही उरल्या ती बी जातली. पण स्पिकर सर, आमच्या माननीय मुख्यमंत्री आनी माननीय वीज मंत्र्याच्या प्रयत्नान हे काम पुराय गोमंतक भुमीचेर जायत आसा, ही आमकां एक मोठी जमेची गोश्ट आहा. स्पिकर सर, R&D डिपार्टमेंटान जी केल्ली प्रगती आमच्या मय मतदारसंघात खातीर जो बिजिएस्ट रूट आसा त्या रुटाचेर नव्याने रोरो फेरी लॉन्च केल्ले आसा आनी हे एक मोठे एक जमेची गोश्ट आमकां आमच्या गोंयांत आमकां पळोवपाक मेळटा. स्पिकर सर, सोशल वेलफेअर जे गोर गरिबां खातीर काम करणारे हे डिपार्टमेंट, आज ह्या डिपार्टमेंटांसून अटल आसरा ही जी स्कीम जी चालू आसा, ह्या स्किमेचो लाभ आयज आमचे अनेक असंख्य अशे गोमंतक लोक आमचे घेत आसा. ह्या डिपार्टमेंटांसून आजूच हालींच जालेल्या ह्या कॅम्पांनी, ह्या कॅम्पाद्वारे आमच्या अनेक अशा गोमंतक लोकांक हेजो लाभ जावन जेजे पयशेय मेळ्ळेले आसा. Speaker sir, ह्युमन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंट जे डिपार्टमेंट आसा, ह्या डिपार्टमेंटांसून चालू आसलेल्यो ज्यो स्किमी, म्हणजेच गृह आधार, लाडली लक्ष्मी स्किमी किंवा अंगणवाडी हेल्पर्स, वर्कर्स ह्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांक आज बरे तरेन सरकार हेची काळजी घेत आसा आनी काळजी घेत आसतना त्यांच्या मानधनान सुद्दां वाड जावची म्हणून फाल्यां फाटल्या वर्सांनीच आमच्या सरकारान हेच्या वेतन वाडय केल्ली आसा. Speaker sir, law and judiciary ह्या डिपार्टमेंटान 107 कोटीची तरतूद केल्ली आसा. मेरशे हांगासर जे डिस्ट्रिक्ट आनी सब ऑर्डिनेट न्यायालय संकूल जाता, हे ह्याच सरकारान आमच्या आखलेलो हो एक प्लॅन आसा आनी बरे तरेन हेचे डिजिटलायजेशन जावचें, डॉक्युमेंटेशन डिजिटलायज करचें आनी ट्रान्सपरन्सी मेळची आनी स्पिडी वर्क जातलें हे खात्रीन आमच्या सरकारान हे प्रगतीशील अशें एक पावल उचललेलें आहा. त्या बद्दल हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, जनरल ऍडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटान जे पावलां उखललेली आसा ते आमच्या गव्हर्मेंट कर्मचारी वर्गाक खूब फायदेशीर आसा. युनिफायड पेन्शन स्कीम ही जी स्कीम केल्ली आसा, स्पीकर सर, ही आमच्या गव्हर्मेंट कर्मचाऱ्यांक हेजो वेतन जेन्ना तो रिटायर जाता आनी त्या टायमार ताका जी ग्रॅच्युटी मेळटा, पोस्ट रिटायरमेंट ग्रॅच्युटी, हेजो लाभ पेन्शन घेवपाक लागून खूब आदार जातलो. तशेंच ही जी स्कीम पयली एजन्सीन करताले, म्हणजे एक स्टेट बँक आसताली किंवा आनी एक खंयची नॅशनल बँक तेच्या थ्रू वयताले, पण ते न करता आतां पेन्शन थ्रू ट्रेजरी हे गेल्या उपरांत डायरेक्ट बेनिफीट ह्या ग्राहकांक, म्हणजे ह्या कर्मचाऱ्यांक ही मेळटली, ही एक सोय आमच्या गव्हर्मेंटान केल्ली आसा. आज आमचे उत्तर प्रदेशाक हांगा आसलेले, अयोध्येक आसलेले आमचे राम मंदिर, ज्या राम मंदिरात अनेक अशे असंख्य अशे भक्तगण थंय वयता आनी थंय राम निवास जावचो म्हणून जी आमच्या सरकारान जागा घेतलेली आहा, 3801 स्क्वेअर मिटर जागा घेवन 26 कोटी खर्च करून थंय गोवा राम निवास जो बांदपाचो ठरयल्ले आसा, हो एक मोठो आनंदाची गोश्ट आसा. त्याच बरोबर गोवा सदन, गोवा भवन यांचे रिकन्स्ट्रक्शन काम चालू आसा. तशेंच महाराष्ट्रान बेलापूर हांगासर आसलेल्या जाग्याचेर थंयसर सुद्दां आनी एक जागा घेवपाचो प्लॅन आमच्या सरकाराचो आसा. त्या बद्दल हांव माननीय मुख्यमंत्री तशेंच हेर सगळ्या मंत्र्यांचे हांव अभिनंदन करता. स्पीकर सर, जे आमचे ह्युमन रिसोर्सीस डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जे चलता, ह्या कॉर्पोरेशनान आतां 4000 पेक्षा जास्त आनी नोकर भरती करपाचे येवजल्ले आसा ह्या सरकारान. त्या बद्दल हांव सरकाराचें अभिनंदन करपाक सोदता. जे कर्मचारी ह्या डिपार्टमेंटान, ह्या महामंडळान काम करता, त्यांची सर्वीस काही वर्सां जाल्या नंतर तांकां बोनस, मॅटर्निटी लीव, बाकी फीज रिम्बर्समेंट फॉर ग्रॅज्युएशन ह्यो सगळ्यो स्किमी तांकां लागू जातल्यो. आयज हो जो निर्णय आमच्या सरकारान जो घेतलेलो आहा, त्या बद्दल हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, जी सीएम फेलोशीप प्रोग्राम जो आमच्या गव्हर्मेंटान चालू दवरलेलो, त्याच फेलोशिपीक गव्हर्मेंट आपल्या तरेन आपले आनीक जे फंड्स आहा ते एलोकेट करपाचे जे डिसिजन घेतलेले आहा, ते सुद्दां एक तोखणाय करीन सारकें आसा. Speaker sir, direct benefit, direct fund transfer जावपाक लागून आमच्या 110 आधार एनरोलमेंट स्टेशनां केल्ली आसा. ही आधार एनरोलमेंट स्टेशनां आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टमीचे अंडर काम करता आनी तितून ट्रान्सपरन्सी पेमेंट ट्रान्सफर जावपाक लागून खूब आदार जातलो. आमचे महत्वपूर्ण डिपार्टमेंट म्हणजे एज्युकेशन डिपार्टमेंट. आमकां 100% लिटरसी मेळपाक लागून जे सरकारान एक काम केल्लें आहा, तें सुद्दां खूब तोखणाय करीन सारकें दिसता. स्पीकर सर, ई लर्निंग आनी टेक्नॉलॉजीचो कसो ज्ञान वाडटलें आमच्या भुरग्यां भितर, हे जर ज्ञान वाडोवपाक जाय म्हणून जो एक निर्णय घेतलेलो आसा, प्रत्येक आमच्या भुरग्याक लॅपटॉप दिवपाचो निर्णय हो स्वागतार्थ आसा. स्पीकर सर, 200 कोटी रुपया खर्च करून आमच्या गोंयांत आसलेल्यो प्रायमरी शाळा रिपेर करपाचें काम ह्याच सरकारान केल्लें आसा. ह्या कितलेक वर्सां जीर्ण पडलेल्यो ह्यो शाळा आयज ह्या सरकारान हेजो निर्णय घेतला, त्या बद्दल हांव, स्पीकर सर, आमचे मान्य मुख्यमंत्री आनी एज्युकेशन मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे आभार मानूंक सोदता स्पीकर सर. स्पीकर सर, जे बजेट मांडलेलें आसा, हे बजेटाचो रेशियो जर आमी पळयलो, ratio of total outstanding debt to GSDP has also been seen declining due to strict debt sustainable policy adopted by our government. जेज्या वरसून हें दिसता स्पीकर सर, खंयच्याच गोमंतक भुमींतल्या लोकांक भिवपाची गरज ना. खरेंच हे जे बजेट बांदलेलें आसा, हे सर्वसामान्याचो जिणे सुंदर आनी सुखी करपाचें बजेट आसा. तेन्ना ह्या जनतेन जसो ह्या सरकाराचेर विश्वास दवरलेलो आसा, तो विश्वास संपादन करपाक आमचें सरकार सक्षम आसतलें, इतलें सांगता. Thank you, Speaker sir. Rajesh Phaldesai. Speaker sir, 2025 मार्चान हे बजेटाक आमच्या मुख्यमंत्र्यान दवरलेलें आसा, ताका सपोर्ट करपाक, बजेटाचेर उलोवपाक हांव उबो रावलो आसा. स्पीकर सर, खरोखरच हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचे धन्यवाद म्हणटा, कॉंग्रेच्युलेट करता. त्याच बरोबर आमचो सुपर पावर पीएम, आमचो नरेंद्रभाई मोदीजी, हेकाय हांव कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण तेजें एक विजन आसा. हे जे विजन जे आसा, हे 2047 आमचे भारत देश हो विकसीत जातलो जाल्यार तेणी एक विजन दवरल्या. त्याच बरोबर आमच्या मुख्यमंत्र्यान सातत्यानी 2037न गोंय राज्य हे आमचे गोंयचो देश, गोंयचो हे गोंय आमचें विकसीत जातलें जाल्यार ताका सपोर्ट करपाक लागून ह्या बजेटान कितलेशीच तरतूद करून तेणी आपल्याक म्हणजे सगळ्यांची विचारणा घेवन हे बजेट पेश केल्लें आसा. खरोखरच हांव तेजे धन्यवाद म्हणटा. पयलो हांव, स्पीकर सर, हांव येता इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाचेर. खरोखरच सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आमचो बाब सुभाष फळदेसाय, खरोखर तेजे धन्यवाद. मुख्यमंत्र्याच्या आदाराचेर तेणी एक ते आमी, तुमी लास्ट टायमूय पळयला, आमी कितले फावटी पर्पल फेस्ट पळयल्लें आसा. आयज एक दिव्यांग भुरग्याक कसो जगपाचो, तेच्या आवय बापायक कशें, पेरंट्सांक कशें जगपाचें, तितून तेणी संपूर्ण आमी पळयलां. आमी स्वताकूय त्या प्रोग्रामाक गेला, तुमी गेला आसतले स्पीकर सर, आमी गेला आनी बाकीचे सगळे जाण गेल्या. प्रत्येक प्रोग्रामाक आमी दिव्यांग भुरगो कसो आपल्या पांयाचेर उबो रावता, आयज ताका दुसऱ्याची गरज ना. कोणी म्हणटाले, हे तो दिव्यांग मरे, ताका आनी कित्याक घेता? आयज तो आमचे पेक्षा बरें कितें करून दाखोवपाची ताका आयज क्षमता दिल्या. आमच्या नरेंद्र मोदीजीन, आमच्या प्रायम मिनिस्टरान हे करून दिल्या. तेच्या अंडर मुख्यमंत्री, त्याच बरोबर आमचो सुभाष भाऊ फळदेसाय हेणी इनिशिएटीव घेवन तेंय केल्लें आसा. धन्यवाद म्हणटा, कारण रो रो फेरी जे आतां आमी पयरूच चोडण आनी आमच्या रिबांदर चालू केल्ली आसा, म्हाज्या कलिगाच्या हितून मतदारसंघान की दोन रो रो घातलेली आसा, तेजें हांव अभिनंदन करता. कारण आमकांय टोटल आमी आठ रो रो फेरी मागलेली आसा. मुख्यमंत्र्यान त्योय आमकां दिता सांगल्या, पण ते दोन रो रो फेरीन कितले इजी आयज लायफ जाल्लें आसा, हें सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. कारण पयलीं हांव वचोन येयला, कारण उद्घाटनाक म्हाका खूब फावटी आफयलो, पण हांव आनी एक प्रोग्राम आसल्या कारण हांव पावना, कारण म्हाका म्हाज्या मतदारसंघान सारकें टच आहा. कारण चोडण गांव पयलीं म्हाका आसलेलो, आतां तो खंय तरी सेपरेट जाला आनी मया मतदारसंघान येयला, पण म्हाका खूब खोश भोगता. आनी आमकां आठ रो रो फेरी आनीकूय येवपाच्यो आसा. तेज्या बरोबर आमकां फुडली आमच्या मंत्र्यान सांगलें आमकां दितलें, हांव तेजें अभिनंदन, कारण तितून ते प्रोविजनूय आसा. स्पीकर सर, त्याच बरोबर हांव वयता आमच्या पावर मिनिस्टराच्या हितून. पावर मिनिस्टरान ज्या म्हाज्या मतदारसंघान, खरोखरच अभिनंदन करता आमच्या मुख्यमंत्र्याचें, कारण म्हाज्या बारीकशा मतदारसंघान जवळ जवळ आमची लोकवस्ती म्हणजे आमचे मतदारच आसतले जवळ जवळ 29,000 समथींग, पण लोक आसतले म्हाका दिसता 80-90 हजार. पण स्पीकर सर, खरोखरच अभिनंदन करता, कारण जवळ जवळ 65 लॅक्साचे, म्हणजे 55 तेन्नाच जाल्ले, सॉरी, लॅक्साचे, करोडाचे हे म्हाज्या मतदारसंघान अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें, तेका लागून तेजें अभिनंदन. इतली सगळी आमची कामां मतदारसंघान जाता आनी आख्या गोंयभर जाता. आमी केन्ना ह्यान पयलीं ह्या बजेटान इतले दोन 28,000, 28,160 crore, 62 crore, हे कितें सादारण गोश्ट न्हू. हे पयलेच फावटी आमच्या मुख्यमंत्र्यान अशें बजेट दिल्लें आसा. हे सगळ्याचो विचार करून, हे गोर गरिबाचो जनतेचो विचार करून, फार्मर्साच्या पोटान तो सगळो कोण गृह आधार म्हण बाकीच्या सगळ्याचो प्रश्न घेवन हे सगळे बजेट तेंच्यान तयार केल्लें आसा. त्याच बरोबर टुरिजम पळयलें आसतलें तुमी. टुरिजमाच्या आयज साधन सुविधा ही प्रत्येक गोश्टीन जर गेले जाल्यार आमकां आयज सारकें सुंदर सारकें दिसता. आमी हे केन्ना पयलीं पळयलें ना, पण आमच्या गोंयान हे जावपाक लागले आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्र्याच्या अंडर, लिडरशिपीच्या अंडर आमकां जाता, हेजी आमकां खूश म्हणजे खूब खोस भोगता. स्पीकर सर, दुसरी गजाल म्हणजे आतां आमी फाटल्या दिसांनी आमचें एक प्रोविजन आसलेलें आमच्या मतदारसंघान एक ओव्हरब्रिजाचें. सो आमकां तो ओवरब्रीज आमकां मुख्यमंत्र्यान जवळ जवळ 40 कोटीचो तेंय तितून आसलेले, तोय आमकां तेणी करून दिले, तेज्या बद्दल तेजे हांव धन्यवाद व्यक्त करता. त्याच बरोबर आमचो डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर बाब सुभाष भाऊ शिरोडकर हेजो धन्यवाद म्हणटा, कारण तेणी म्हाज्या मतदारसंघात कमीत कमी 6 बांद बांदल्या. आमी मुख्यमंत्र्या कडेन वारंवार चर्चाय करून, मुख्यमंत्र्यान आमकां सहकार्य करून, आमच्या डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर भाऊन ते प्रोविजन दवरून आमकां जी लोक आयज जे आमी कितें शीत म्हणजे रायस जेयता हे आमच्या शेतकऱ्यांक लागून जेयता. बारीक विचार तेंच्यांनी करून ते बांद बाबा लोकांची शेतां कशी पिड्यार जाता हे तेंच्यांनी सर्वे आमच्या बरोबर येवन केल्ले आसा. म्हाज्या मतदारसंघात कुमारजुआ वा गांवांत लोक फक्त शेताचेर डिपेंड आसताले, पण खरोखरच हांव तेंचे धन्यवाद करता, कारण मुख्यमंत्र्यान ते बजेटान घालून जे जे कितें नासलेले आनी आजून आमकां आनी भरपूर कितें करतले, पण खूब म्हाका उमेद येता, खूब उलोवन कशें दिसता, कारण तेंच्यांनी जे जे पळय आमकां दिलां. आतां आमचे थोडेशे उदकाचे प्रॉब्लेम आसा. आयज लोकवस्ती वाडत आसा, बिल्डिंगी वाडत आसता, प्रत्येक जाणांक उदक, पण आमच्या भाऊन जे आमच्या सुभाष डब्ल्यू आर डी मिनिस्टरान मुख्यमंत्र्याच्या अंडर ते प्रोविजन केल्ले आसा, जवळ जवळ 100 धरणां बांदतले म्हणून. आजून तेजें काम म्हाका दिसता 3-4 धरणाचेर कामां आसा. आमच्या गोंयान उदक भरपूर. आमी सदांच उठोवन आमी हें करता की आमकां उदक ना, उदक ना, उदक ना म्हणटा, पण आमी आमकां उदक भरपूर आहा. आमचे कडेन स्टोरेज ह्यान पयलीं नासलेली, पण ते आतां आमचो मुख्यमंत्री आनी डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर हेणी जवळ जवळ 100 जी धरणां बांदपाचें जें विजन आसा ते तेंचे बेगीन कंप्लीट जातले. जवळ जवळ 4 जाल्ले आसा. सो आमचे ते जाल्ले आसा, तेका लागून तेंचे हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. प्रत्येक जर गोश्टीन जर गेलो, आमचो फिशरीज डिपार्टमेंटान जर गेलो, आमच्या जे पळय म्हाज्या मतदारसंघात कितलेशेच खारवी भाव आसात, तेंकांय आमी स्किमी लागीं करून दिता. स्कीम जी पळय आसा ती आमी मोदीजीची स्किमां, आमच्या मुख्यमंत्र्याची स्किमां, फिशरीज मिनिस्टराची स्किमां आमी प्रत्येक लोकांक, जो आयज आमी पाडो जर वाचूंक गेला जाल्यार म्हाका दिसता 500 स्किमी पेक्षा चड आसतल्यो. हे तेंचे पर्यंत आमी कशें पावोंक जाय, मुख्यमंत्र्यान सगळें तेंचे तितून करून दवरलेलें आसा. फक्त आमी लोकांक एक कशा पद्दतीन बाबा हेजो तुमी फायदो घेवचो ह्या हिशोबान आमी तेंकां सगळ्यांक सांबाळून, सगळ्यांक विचारून आमी तेंच्या पर्यंत ती स्कीम आमी पावयता. स्पीकर सर, उलोवपाक खूब कितें आसलेलें, पण टायम थोडो कमी आसलेल्या कारणान चड उलयना. हांव ह्या बजेटाक खरोखरच हांव सपोर्ट करता आनी एक गोर गरिबांचें हें बजेट जावन आसा, तेका लागून हांव म्हाजें फूल सपोर्ट ह्या बजेटाक आसा. तशेंच आमचे जे पळय कोण ओपोजिशन आहा तेंच्यांनी सपोर्ट करचो, कारण आयज गोंय आमचो सारको सुंदर जाल्लो आसा. प्रत्येक आमदाराक 100-100 कोटी तितून प्रोविजन केल्लें आसा. प्रत्येक आमदार जो 40 आमदार आहा आपल्या आपल्या मतदारसंघात ते कामां करून घेता. शेवट कितें म्हणटा, आपल्या हितून कांयच कामां जालें. इवन आमचे रोलिंगान आहा तेज्या पेक्षा कामां थोडी थोडी तरी सुबेज जाली आसतली तेंच्या मतदारसंघात, पूण कोण हांगा उलोवन दाखयना. स्पीकर सर, म्हाजो तर ह्या बजेटाक फूल सपोर्ट आनी हांव कॉंग्रेच्युलेट करता म्हाज्या मुख्यमंत्र्याक आनी प्रायम मिनिस्टराक, कारण असो आशिर्वाद प्रायम मिनिस्टरान गोंयानूय दवरलो आसा, मुख्यमंत्र्याचेर दवरलो आसा आनी आमी सगळे बरोबर मुख्यमंत्र्या बरोबर आसा आनी हे बजेटाक हांव फुल्ली टोटली सपोर्ट करता. Thank you. Shri Rudolf Fernandes. Speaker sir, budget 2025 हेजेर उलोवपाचें आहा. 28,000 क्रोर्स धरलेले आहा बजेटाक. Thank you म्हणटा पयलो आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर, तसोच आमचो ऑनरेबल सीएम हे बरयल्ले बरें ताणें बजेट गेल्या वर्सा हाडून आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तशेंच आमच्या अख्ख्या गोंयान भरपूर कामां केलेली आहा. रस्त्याची, मागीर ब्रीज बांदले, फ्लायओवर, आयुष हॉस्पिटल चड गरजेचें, कित्याक व्हडलें हॉस्पिटल गोंयांत नासलें आनी सीएम एक आयुष दोतोर जाल्ले फावट तेणें बरेंतलें बरें दोतोर हें हॉस्पिटल हाडलेलें आहा. खुबश्या लोकांक ह्या हॉस्पिटलाचो वेल्यू खबर ना. एक तूं मसाज पासून घेवंक वयतलो जाल्यार 150 रुपया, नाल्यार तुमी जाणा मसाज घेतलो जाल्यार हजारांनी फारीक करचें पडटा. असले बारीक बारीक वस्तू लोकांक खबर ना, ते लोकांनी तेजो फायदो घेवंक जाता. ग्रावंड बांदले, एड्युकेशन हॉस्पिटलां बांदली, स्कुल्स बांदली, कॉलेजी बांदली. कॅन्सर पेशंटाक हजार तरी कॅन्सर पेशंटांक तेणें हें दिलेलें आहा, फंड्स दिलेले आहा. तशेंच म्हाका उलोवपाचें आहा, 1508 crores धरलेले आहा रोड, इलेक्ट्रिसिटी, ट्रान्सपोर्ट. तशेंच 1000 क्रोर्स धरलेले आहा सोलराक. सोलराचेर सांगपाचें म्हणल्यार स्पिकर सर, गव्हर्मेंटान स्कीम काडलेली आहा, 400 युनीट आहा जाल्यार फ्री दिवपाक लोकांक. त्याच हितून म्हाका एक सांगपाचें आहा की ही जी स्कीम जी आतां ताका सबसिडी धरलेली आहा, ही गव्हर्मेंटान घरा घरांनी लोकांक घालून दिवपाची. घरा घरांनी लोकांक कितें आसता, लोकांक खबर ना, आमच्या गोंयच्या लोकांक खबर ना ही स्कीम कितें पळय ती. चडशे म्हणटा सोलर स्कीमचेर नको लोक, ताका लागून Under Rule 16, clause, sorry, under Rule 16, yeah, clause 1, I beg to extend, I beg to move the motion to extend duration of the sitting of the House by half an hour. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by half an hour. Speaker sir, he solar scheme खुबश्या लोकांक आमच्या खबर ना ही सोलर स्कीम कितें पळय ती. थोड्या लोकांक दिसता की सोलर घातलो जाल्यार तो हेचेर सनलायटीचेर चलतलो म्हणून. सनलायटीचेर तो चलता, मात घराक ती सनलायट त्या टायमार ते घालिना. जे जेन्ना पळय सोलर घालता तेन्ना सोलर जो पावर कंज्यूम करता, पावर जो वडून घेता, तो पावर वयता आमच्या ग्रिडाक, आमच्या डिपार्टमेंटाक, आनी तेंची घरांची जी लायट आसता ती लायट आसा तशीच आसता. फकत मेन मिटराक तेंचो सोलर लायता, सोलर घालता, थिंगासरूच थिंगा कनेक्शन दिता आनी सोलराचें सगलो पावर वयता ग्रिडाक. तेका लागून लोकांक खबर ना, तेंकां दिसता कितें वायरींग खंयचें चेंज करचें पडटलें आनी कितें, कांयच चेंज करपाची गरज ना. तेंच्यान बिलां सोलर तुजें बील पळयता, ते तुजें बील पळयता कितलें बील येयलां, 5,000 बील येयलां जाल्यार मागीर तुका तितले 5,000 ते सोलर घालता. कित्याक तुका एवरी मंथ तुका बील येयला, झिरो बील येता पळय तशें करता ते. तेका लागून असलें करपाक लोकांक गमोवंक जाय. आनी गव्हर्मेंटान तर एवरी हावज वचोन तर अशें करीत की घरा घरांनी वचोन तर सगल्या घरांक जर कोणाक 400 येता तेका फ्री घालपाचें, कोणाक तर वयर येता, जर कोणाक एक 3,000 येता जर बील, जावं 4,000 येता, 5,000 येता, तेंकां कितें करपाचें, हायस्ट बील वर्साक कितलें जालां तें एप्रिल मे आनी मार्च बील आसता, एप्रिल मे बिलाचें चॅक करपाचें आनी तो तेणी एक EMI धरपाचो आनी त्या मनशान गव्हर्मेंटाक फारीक करपाचें. एक 5, 4, 5, 6 वर्सांनी म्हाका दिसता तेजे पयशे भरोन येतले. आनी ही स्कीम आमची सोलराची जेन्ना पळय ती डिपार्टमेंट घालता आमचे सोलर कंपनी, ते तुका 27 इयर्स तेका गॅरंटी दिता. 27 इयर्स म्हणजे लोकांक मागीर आमच्या सारके फ्री पडटले. तेंकां गॅसीक पासून घालूंक पडचें ना, गॅस जावं इलेक्ट्रिसिटी गाडयो त्यो चलतल्यो हेचेर सोलराचेर. आनी अशें करून आमच्या लोकांक सारकें इतल्या फ्री करूंक जाता आनी केन्ना ते गव्हर्मेंटाक ते केन्ना इसवचें ना अशें केलें जाल्यार. तशेंच म्हाका उलोवपाचें आहा आमच्या रोड्साचेर. स्पिकर सर, जाता कितें केन्नाय आमचे रोड जे पोटहोल जाता रोडाक, ते पोटहोल काडटलो जाल्यार कितें जाता, पंचायतीक पयशे भरचे पडटा, डिपार्टमेंटाक पयशे भरचे पडटा, आनी डिपार्टमेंट मागीर ते मनीस एपॉयंट करता ते पॅच काडपाक. मात जाता कितें, जेन्ना तो पॅच काडटा तेन्ना कोणाक पळय कॉन्ट्रॅक्ट पडटा तो काडपाचो, तेका ते तितल्या पयशां भितर तेका एडजस्ट जायना. तेका लागून गव्हर्मेंटान कितें करपाचें, एक टेंडर काडपाचो at least Tiswadi wise, at least 3-4 constituency एकल्याक एक एक काडपाचो टेंडर काडपाचो. आनी जेन्ना तो टेंडर एकल्याक पडटलो तो मनीस कितें आहा, तो मनीस एक रोलर हाडूंक शकता, जावं बट्टी मशीन हाडूंक शकता, आनी अशी फडी बडी हाडून तेजें तें कामूच तें आसतलें आनी तो बऱ्यांतलें बरें काम करून दितलो. नाजाल्यार कितें जाता, आतां रस्ते फोडले ते पुरोवपाकूच तेंकां 10 दीस लागता आनी ते कशें कांयच्या काय करता, अशें वयर अशी स्पीड ब्रेकर काय करता आनी लोकांक खूब त्रास जाता. अशें जावप कारना, तें काम बऱ्यांतलें बरें करूंक जाय. तशेंच रस्ते आमचे इंटरनल रोड, आमचे रोड इतले बरे आमचे ऑनरेबल सीएमान करून दिलेले आहा. पावसाच्या पयलीं आमचे सगळे रोड रेडी जाल्ले आहा, सगळे मेन रोड आमचे सगळे बरे जाल्ले आहा आनी क्वॉलिटी रोडाची सारकी चड बरी केलेली आहा. तशेंच आमचे इंटरनल रोड उरलेले आहा, ते इंटरनल रोड तर सगळे जाले वीथ गटर आनी स्लॅब घालून तर हें काम जालें जाल्यार आमच्या लोकांचे खुबशे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. तशेंच अंडरग्रावंड केबल आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव thank you म्हणटा, बऱ्यांतले बरे केबल घातले आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आनी हे केबलाक लागून तेका वालो दिता. आनी लोकल लायन आमची जी वाड्यांची लायन वयता त्यो लायनी पासून अंडरग्रावंड तर घालीत जाल्यार खूब बऱ्याक पडटलें. कितें जाता, एका एका कॉन्स्टिट्युन्सीन दाट घरां आसता आनी दाट घरान ते वायर वयल्यान वयता आनी एक पाट कोणाच्या घरांक तेंकता आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मनीस मेलेले आहा. फाटल्या दिसांनी एक मनीस असोच मेलो, आमचें घर सारकें उरपाक गेलो आनीक शॉक येयलो आनी मेलो. आनी हे तर अंडरग्रावंड तर केले जाल्यार पावसांनी केन्ना प्रॉब्लम जावचे ना आनी अशें घरा घरांनी सगळ्यांचे हे प्रॉब्लम खूब सॉल्व जातले. तशेंच मेडिकलाचेर उलयतना आमचो मिनिस्टर, हेल्थ मिनिस्टर बऱ्यांतलें बरें काम करता. 1850 क्रोर्स मेडिकलाक धरलेले आहा. बरें काम करता आनी ताका बरें वालोर दिवंक जावो, कित्याक तेणें बऱ्यांतलें बरें जें हॉस्पिटल थिंगा घातलां, आमचें सुपर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल, हें हॉस्पिटल इतल्या बऱ्याक पडलां आमच्या लोकांक. कोण थिंगा वयता ताका तेजो वेल्यू खबर आसता. तशेंच आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सांताक्रुजान एक हेल्थ सेंटर आहा, तसोच एक हेल्थ सेंटर चिंबला विलेजीन आहा, तसोच एक आमचो चिंबला PHC म्हणून एक आहा सांताक्रूज आहा, तो तो हेल्थ सेंटर आमच्या बांबोळे, तालिगांव आनी सांताक्रुजाक तो थिंगा केटर करता. तसोच आतां एक नेवो हांवें MLA late फंडाचेर एक हेल्थ सेंटर बांदलेलो आहा मेरशेन आनी सगल्या लोकांचो तो डिमांड आहा त्या शेजाऱ्यांचो आनी हो हेल्थ सेंटर इतल्या बऱ्याक पडटलो आमच्या शेजाऱ्यांक आनी लागच्या लागीं आनी चड सेंटराक जातलो आनीक आमच्या लोकांक बऱ्याक पडटलो, कित्याक 24 आवर्स आमी दवरपाक तो चिंतला. ताका लागून मागता हांव आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन, कित्याक आमकां सगल्यो फेसिलिटी दिवच्यो, बऱ्यांतलें बरें दोतोर दिवचें आनी एक एम्बुलन्स आमकां 24 आवर्स थिंगासर जाय आनी ते एम्बुलन्साक आमकां बऱ्यांतले बरें फेसिलिटी जाय. Speaker sir, give some time. Facility दिवच्यो ताका, ECG machine, Gluco machine आनी डिफिब्रिलेटर तो एक गरजेचो. कितें आसता, केन्नाय कोणाक हार्ट एटॅक येयलो जावं हार्ट एटॅक येवपाचो आहा जाल्यार तो पासून तेजेर प्रिवेंट जातलो. आनी हो डिफिब्रिलेटर हो सगल्या बसींनी दवरपाची गरज आहा, बसींनी, तशेंच इस्कॉलांनी, तशें आमच्या बस स्टँडाचेर, जिमांनी, तशेंच आमच्या एसेंब्लीन पासून गरज आहा, थिएटरांनी. हो हेजी चड गरजेची, हो चड गरजेचो. हेजो वेल्यूय चड ना, हेजो वेल्यू बिटवीन 30,000 कितें आहा तेजो वेल्यू. मात हो लायफ सेवींग मिशीन हें सगल्याक गरजेचें. हें ऑनरेबल मिनिस्टरान हें कशे भाशेन दवरूंकूच जाय. तशेंच स्पिकर सर, उलयतलो म्हणल्यार आनी वॉटर सप्लायचेर उलोवपाचें हांव. वॉटर सप्लाय आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी 3 मेजर पायप लायन व्हडलेली आहा आनी ऑलरेडी पांच सान आमचे 2 पायप लायनी ऑलरेडी घातल्या. एक आमची पायपां उडयलेली आहा, ती कालापरान घालपाची आहा. तशेंच आमकां 4 वॉटर टँकी येता, ओवरहेड टँक्स, 2 सोकलान, 2 वयर सांताक्रुजान 2 येता, तशेंच चिंबलान 2 येता. आनी ह्यो येयल्यो जाल्यार आमच्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीचे प्रॉब्लम सारके लोकांचे सारके सॉल्व जातले. तशेंच एग्रीकल्चराचेरय उलयतना आमचो मिनिस्टर बरें काम करता. फार्मरांचेर उलयतना खूब आहा उलोवपाचें स्पिकर सर, थोडे हांव मागीर दवरता उलोवपाक. तशेंच आमकां WRD minister बरें काम करता. आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन भरपूर काम तेणें केलेलें आहा. आमचे डॅम तेणें हिंगा प्रिजर्वेशन करपाची गरज आहा, तशें आमचे बांद बांदलेले आहा, मिशीन तेणें दिलेलें आहा. आमचे आदले बांद, एक कोंडीर म्हणून बांद आहा, तोय पळय आतां आमचो टेंडर जावन आतां तोय बांद स्टार्ट जातलो, चड गरजेचो इम्पोर्टंट बांद, तें एक काम केलेलें आहा. तशेंच आमची आनी की तोयी ही सांबाळपाची, ताका लागून थिंगासर बऱ्यांतले बरी तोयी आमची आदल्यांनी जी दवरली आमकां ती सांबाळपाक चडांत चड गरज. तशेंच जॉब्सांचेर उलयतना स्पिकर सर, तूं जाणा की जॉब एक एक फावट 100 जॉब काडले जाल्यार हजारांनी एप्लिकेशनां येता आनी हे लोकांक पावना. ताका लागून हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन की एवरी विलेजीन इंडस्ट्री घालपाची आनी ओन्ली इंडस्ट्री की गोवोरमेंटाकूय फायदो जाता वयतली. अशी तर इंडस्ट्री घालीत जाल्यार एक इंडस्ट्री घाली 4-5 हजार लोक कामाक वयतले. बऱ्यांतली बरी इंडस्ट्री घालीत आनी चड इम्पोर्टंट म्हणजे ती इंडस्ट्री घातली म्हणून कितें आसता, एक सेल्स डिपार्टमेंट एक आमी घडोवन हाडपाची गरज आहा, तो चड गरजेचो. कित्याक सेल्स डिपार्टमेंट ना जाल्यार कितें आहा, खुबशी आमच्या गांवान कितें जाता, बायलां आहा, महिला बायलां आहा, ती कितें कितें रांदता, कितें कितें करता आनी आयटम करता आनी विकूंक भोंवता. मात तांकां तर सेल जायना जाल्यार ती कशी करतली? ताका लागून हो सेल्स डिपार्टमेंट हो चड आनी चड इम्पोर्टंट आनी तेणी दुसऱ्या स्टेटींनी भोंवंक जाय आनी सगल्याक तेणी जाता सेल घेवन आमच्या बायलांक हें तर केलें जाल्यार आमचे गोंयान म्हाका दिसता जॉबाचे खुबशे प्रॉब्लम सॉल्व जातले हे हितून पासून आमच्या इंडस्ट्रीजान घेतले जाल्यार. तशेंच स्पिकर सर, आमचे टूर्स जे देवदर्शन योजना आमचो ऑनरेबल आमचो मिनिस्टर सुभाष बरें काम करता. कितलेच ताणें कितल्याच आमच्या गोंयकारांक ताणें आमच्या बालांकांनी धाडले, तिरुपती धाडले, अयोध्या धाडले. तशेंच हांव मागता तांकां अश्यो ट्रिपी जावच्यो, कित्याक आमची कॉन्स्टिट्युन्सीन आमची बालांकांनी ट्रीप आमची ऑलरेडी उरलेली आहा, ती आमची ताणें करूंक जाय. तशीच एक हाजी आली ट्रीप करची, कित्याक तांकांय म्हणून तांकांय लोकांक वचपाक उमेद आहा, तें तेणी करपाची चडांत चड गरज आहा. स्पिकर सर, उलयतलो म्हणल्यार खूब आहा, एटलिस्ट म्हाका दिसता आनी अर्देवर तरी उरलेल्या लागतलें. डिमांड्साचेर So, उलय तुमी. I don't know what to do about this now. तशीच अटल आसरा हे एक उलयता स्पिकर सर. अटल आसरा स्कीम कितें आसा स्पिकर सर, ही स्कीम मातशी स्लो वयता आनी जाता कितें, केन्नाय एक मनीस अटल आसरा स्किमींग घालता आनी ते स्किमींग घाल्ले न्हू कितें आसता, तो सगळे फॉर्मेटी वता आनी फायल रेडी करता आनी भितर घालता. भितर घालतकूच कितें जाता, भितर घालतकूच ते एक एक पाटे पावसान घर मोडटा. घर मोडल्यार ताका रावंकय जायना स्कीम जायसर. मागीर तो मनीस कितें करता, शेजाऱ्याचें रीण काडटा जावं कोणा कडेन कितें मागता, कितें करता आनी तो आपणाचें घर बांदून घेता, कित्याक नाल्यार ताका रावपाकय मेळना. मागीर जाता कितें, मागीर जेन्ना घर बांदता आनी स्कीम रेडी आहा तेन्ना तो ती स्कीम घेवपाक गेलो जाल्यार ते म्हणटा तुवें घर ऑलरेडी बांदलां. मात जेन्ना पळय ते सर्वे करूंक येता आनी ते पळयता तेजें घर मोडलां तें, आनी जेन्ना फायल ती रेडी आसता तेका कशेय भाशेन ते पयशे मेळोंकूच जाय. एकलो सुरेश हळदणकर मेरशेचो, कित्याक सारको गरीब मनीस आनी फरत त्रासान, मात तेजी स्टोरी अशीच जालेली आहा. तेणें फायल रेडी केली आनी मागीर तेजी फायल रेडी जाता तें घर मोडलें आनी तेणें कोणा कडल्यान पयशे घेतले आनी घर बांदलें. आनी आतां तो डिपार्टमेंटान गेल्यार ते तेका फाटीं फुडें करतात. व्हडलें जावचें न्हू म्हणून मागता हांव मिनिस्टरा कडेन, आमचो हें काम मातशें तुवें तेज्या हातीन घेवन हें करचें, कित्याक तेजी फायल तेजी रेडी आहा. हें मातशें कशेय भाशेन तेजें काम करचें. स्पिकर सर, आनी चड उलयना, एकूच एक पॉयंट उलयता एकूच. स्पिकर सर, कितें आसता, पावसाच्या आदीं व्हडलीं झाडां आसता आमच्या शेजाऱ्यांनी बा सगळ्या लोकांची व्हडलीं झाडां आसता आनी भाटकार कितें म्हणटा, ती मोडपाची आसता चड व्हड झाडां. भाटकार कितें म्हणटा, तूं कातर. मात ते काततले जाल्यार ते झाड काततले जाल्यार तांकां लाखांनी पयशे लागता. ते कशे काततले, व्हडलीं झाडां उत्ता आनी केन्नाय कितें जाता न्हू, वारें मारलें जाल्यार आनी झाड तर पडलें तेंचे लायफूय डेंजरान. ताका लागून मागता गोवोरमेंटा कडेन, व्हडलीं जीं झाडां आहा व्हडलीं आनी फरी डेंजरस आहा कंडिशनान, ती गोवोरमेंटान घेवची ही कटींग करपाक. हें एक लास्ट सांगून हांव thank you म्हणटा. Restrict to 10 minutes, Rajnu. Speaker sir, I rise to speak on the budget. Speaker sir, budget, talking about the budget, which is the most important part, because all works as far as an MLA goes depends on the budget. Every constituency, the Chief Minister was kind enough to issue work orders. Forget work being tendered. Work orders were issued, and if you go to see the list is so big, and the amount of money spent is so large that is, I think, it's the first time we are having so much of work being done. Restricting to my constituency, Mujhe constituency, we have taken a lot of work. As far as roads are concerned, PWD Chair Maksada, we have done the highest amount of work within these 3 years. Most of the roads are taken up. Most of the roads, जे रस्ते आहाय ते सगळे complete घेतले आहाय, all are tendered. Housing board जावं कुडतोरी जावं राया विलेज जावं राशोल जावं तुगेलें कामोली, मोस्ट ऑफ the roads सगळे रोड्स टेंडर जाले. But some of the work करपाक मेळना, कित्याक अंडरग्रावंड केबलिंग आहा आनी रिप्लेसमेंट ऑफ पायप आहा. तें जर तर पयलीं केलें जाल्यार रस्ते केले ते आनी एक 10 वर्सां ना, सॉरी एक 15 वर्सां कांय जायनासता उतलें, नाजाल्यार रस्ते केले काय ना केबलिंग केलें आनी अंडरग्रावंड पायपींग केलें जाल्यार प्रॉब्लम जातलो. But all these works we have taken up. WRD has taken up Camogli बरो एक बांद घेतला, one of the biggest work we have taken, almost about 12 crores. Plus there are other works taken by WRD, that is soil conservation and WRD. Part of the work has been left under PWD. Police station आमचे new first time after how many years in my Monge constituency and after इतू वर्स लोकांक म्हाका निवडून हाडून म्हाका एक पुलीस स्टेशन करून जावना. फर्स्ट टायम पुलीस स्टेशन कोण टेंडर करून काम स्टार्ट जाला. मुगे रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटाक that we have to allow me to get the work done and total help from the Chief Minister. Police station जावं, primary health center, I think after more than 60-70 years primary health center first time आमगेलो कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता. बारीकसान आतां व्हडलें जाला. आतां बरो व्हडलो प्लॅन केला आमी, काम स्टार्ट जालां. पावसान मातशें स्लो जालां. Again we have to follow up. Why am saying that काम करपाक चान्स दी म्हण, कित्याक काम टेंडर केलें म्हूण जायना, काम बंद पडो जायना. ताका लागून we have to see that every all the work is been done. Electricity डिपार्टमेंटान म्हाका सुद्दां हायस्ट काम जालां in the constituency. Total transformers new जाले, अंडरग्रावंड केबलिंग जाला in Curtorim village. Rayap was already taken up, so other villages are almost complete. Little part was left, so balance some tenders are left. Housing board also mostly complete जाला, इल्लेशें उरलां तें. Part of the work has been taken up, underground cabling has been taken up, so it should be done. We should request करता मिनिस्टराक की तेज्या पयलीं करचें जाता तितू fast. Speaker sir, there are lot of issues as far as other things are concerned. जावं टॅक्सी इश्यूज आहाय, जावं लँड बिल्स आहा, जावं कोमुनिदाद इश्यूज आहाय, जावं एग्रीकल्चरांत जे इश्यूज आहाय शेतकारांक, these are issues we have to take and see that it is done. Talking on the overall budget जाल्यार ड्रग्साचेर इश्यू आहा. We have to see those issues are settle up. Social issues also are important equally when it comes to budget. Garbage issues आहाय, जावं we have got issues, आमचो सोसडो आहा, we have almost cleaned it. जाय जाण म्हणटाय की आपूण केलां, तुपण केलां म्हणटात. कंटिन्युअसली फॉर एसेंब्ली, इतलीं वर्सां हांव एसेंब्ली आहा, continuously from day one I been following up the issues of Sasro. First time in my 10 years Sasro जाला. एक मनीस आहा, तो म्हणटा आपूण केलां म्हणटा. तें डेली इलेक्शनाक कळ्ळें तेंकां फटी सांगप आनी फट म्हणल्यार इलेक्शन रिजल्ट येयले काय कळटा. फायनली लोक कितें जाता, लोक अंडरस्टँड जाता आनी लोक लोकां आयज फटोवपा जायना. हांव कित्याक म्हणटा हें, कित्याक हो पळय इशू आहा तो कंटिन्युअसली आमी घेतलो आहा, continuously for many years, because sir, and we require some more funds there to see that we are some more funds there to see that the project is entirely complete, that oil and जो existing setup आहा, existing पळय setup आहा for garbage disposal of Margao and Fatorda areas, that has to be in place. So all these issues have to be taken up because, sir, आता there is one more issue where mostly लोक जे म्हणटात की गोंयांत येयलें काय ना, कितें केल्यार जाता, तेजेर मातशें लक्ष जावपा जाय. What people are doing coming in Goa should be of utmost importance. So there should be some check and balances, some money spent to see that these things are in place. Speaker sir, in fact, talking on the budget and the budget figures, I'd like to point out some things, Speaker sir, as far as budgets are concerned. I think first time we are, our actuals and project budget estimates for expenses on borrowings has been reduced. Speaker sir, debt repayment has been reduced. In fact, we are no doubt we are spending less. When it comes to revenue, it is we are actually spending less revenue, no doubt. But about receipts, revenue receipts which are overdue or rather balance which are showing that they have been not been paid. Some one-time settlements should be given where revenues, whichever loss in revenues or receipts, revenue receipts which are pending with people should be collected. We will be able to get more money to spend money. So I would request the Chief Minister that to look into these things, especially under actual budgets and MOSPI. There are, in fact, we are going to almost 1 lakh crores, the total budget. In fact, we have to see that the issue, the figures, there are little differences which actuals and MOSPI. Some figures are due are maybe because of some pending bills or something. So all these issues, I would request the Chief Minister that we should be able to spend little more money. खंय तरी आमकां वर्सा वर्सा बजेट जाता, everybody has pointed out, आमी less money, actual what has been projected or actual बजेटांतले आमी लेस पयशे मोडटात, but we are not able to do work. How to get more work done in our constituencies, that should be the focus. So I would request Chief Minister to go into these things and see that we are able to, in fact, be able to get more money for expenses. Because sir, in fact, I was going through other figures of the total budget outlay. आमकां खंय तरी every constituency, as an आमदार, I would like to spend more money, like to do more work. If we are able to do work, at least we will be able to satisfy our people. आमी लोकांक जर तर काम केलें, like under MLA scheme, we have got a small budget. If we could increase the budget under MLA scheme and we were able to do more work. In fact, other spheres like soil conservation, जावं WRD, आमचे आमगे constituency is a agriculture based constituency. If we are able to spend more money in those areas, it would be very, I would be very glad. कित्याक खंय तरी हांव सदां एक म्हणटा की more money should be spent in fields, शेतान. Now शेतान तूं कितको हें करतलो, कितकोन, how will you, you know, get people. Our fight is to see that the next generation gets back to fields, or rather जे कोण रोयताय तांकां बंद करना जाच्याक तेंगे भुरगे वचपाक आमी कितें करपा जाय. We have to focus there. So I would request more money to be spent on agriculture, soil conservation, WRD, all three departments which are in fact concerning environment, concerning तुगेले youth going into fields. शेत सोडलें जाल्यार म्हाका दिसता आमगेली आख्खी एरिया ग्रीन आहा, ती मल्टी स्टोरी बिल्डींग येतली, ती जायना जाच्याक. Focus should be on that. So I would request the Chief Minister, I don't speak much, but I only want to say that we have been able to do work in our constituencies. Hopefully, we get some more chances if the budget, if the revenue receipts are well handled. In fact, the best part of this is the previous Chief Minister Manohar Parrikar स्वता म्हणटालो that revenue receipts अंतले 50% are so-called expenses of salaries, expenses of interest rates for loans, any other they are the expenses पडे हाय, the deemed expenses 40-50% are so-called आसपाय. I think first time in this budget we are coming to 41%, which is something very good. Not going to even 50% salaries and interest as well as expenditure, which is a must. म्हणजे expenses sir continuous पडटात त्यो. ठीक आहे sir, with this I think I don't speak anything much, but again congratulating the government for me being able to do in my constituency, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन चड काम करपाक आनी उरलो आहाय तीं कामां फॉलो अप करून I would request the Chief Minister जें आमगेर आतां काम घेतलो आहा आनी प्लस आनी काम जाता WRD जावं सॉयल कन्जर्वेशन जावं एग्रीकल्चर घेयला, with this I think I should be happy and we should be able to आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता आमकां लोकांक चड जस्टीस आनी न्याय दिवपाक मेळटलें as far as keeping the constituency green. म्हणजे जे कन्स्ट्रक्शन चड येनासतना जावं चड हें जायनासतना environment friendly as well as a rice जे आमी एग्रीकल्चर करतात. We are the highest cultivators of rice in our constituency. आमी दोन पीक करतात तें आनी कोण दवर आनी उरपाक आनी 20 वर्सांनी आनी 30 वर्सांनी आमगे आमची constituency should not be like other constituencies. My colleague is there, Michael Lobo, तेगे सगळें all buildings and all हें जालां. We want आमच्या लोकांची अपेक्षा की आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी उरपाक. सो इतलें मुगे रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटाक, we should be able to chief मिनिस्टराक की म्हाका चड फंड दिवपाक in this ways. Thank you speaker sir. As there is no business before the House is adjourned till Wednesday, the 23rd of July, 2025 at 11:30 a.m.